भूमुगळासर पद्यधारा बापा सर्गा आनी संसाराच्या धनिया आनी रचणारा हर एका वस्तूंक रचून जीव दिल्ल्या जीवदातारा तुका एकल्याकच फावो मान आनी महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनाच्या ससनाक कित्याक देवांचो देव तो रायांचो राय तो धनयांचो धनी तूं सर पदवेदार देव तूं जीव देव तो खरो देव तो नीस देव तूं जिवंत देव तुजे सारको कोणूच दुसरो देव ना ह्या पासत तुका अर्गां दिता सगळी पदवी प्रताप वैभव तुजो जावन आसा सगळें रायपण देवपण धनीपण सर पदवेदारपण तुजें एकल्याचें जावन आसा सरस्परा बापा ह्या पासत तुका अर्गां दिता सर्गी भुमी ह्या पाताळी जें कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता दिसना तें सगळें तुवें अस्तित्वांत हाडलाय त्या सगळ्याचो धनी तूं जावन आसाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भोवमुगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीची मदीची आत्म्याची दादोसकाय दिलाय देवी कुटाम दिलाय भावडते लोक दिलाय तुका वळखले भाव भयणी भुरगीं दिलाय तांचो मोग आनी आदार दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता वय भोवमुगळा बापा जायतो लोक आणखी न्हिदोन आसा पूण तुवें आमकां उठयलाय जागयलाय एक नवो जीव नवो आत्मा तुवें आमचे भितर घालाय सोडसुडायचो आत्मा तुवें आमचे भितर घालाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता मात्र न्ही तुका आयकोवची ती तान तुका मेळची ती उर्बा आनी तुजें तावन तुवें बसयलें तें जिवीत जोडची ती आशा तुवें आमचे भितर घालाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भोवमुगळा बापा कोणाकी नटलेलें तें वर्तें भाग तुवें आमकां दिलाय वो वेळ तुका आयकून तुजी कुरपा जोडूंक तुवें आमकां दिल्ल्या पासत तुका अर्गां दिताना ह्या भोव पवित्र वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयिल्ल्या ह्या भुरग्यांक आमकां तुज्याच हातांत आमी समर्पण दिता तुवें बसयल्या त्या देवदूतांचो आमी आदार मागता कित्याक तुवेंच म्हळाय आपणाक बेतल्यांक सरस्पराचे देवदूत वेडो घालतले म्हण तुवें सांगलाय बाच्या बी जोडतल्यांच्या आदारा खातीर हांवें तांकां धाडला म्हण तुवें सांगलाय तेच तुवें बसयल्ले देवदूत आमच्या आदारा खातीर बसयल्ले देवदूत आमच्या मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आमच्या आदारा खातीर धाड तशेंच भोवमुगळा सरस्परा बापा मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्र आत्मो सदांच तुज्या कृपेंत तुज्या मोगांत तुज्या वाटेन जिवंक आमकां आदार दिवचो तोच पवित्र आत्मो म्हणजे तें ह्या भाव भयणी भुरग्यांक तें तूं धाड हें मागणें खालतेपणान आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 तवळ जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें ह्या जातीचो देंवचार धांवडोवंक मागण्या शिवाय दुसरी वाट ना ह्या जातीचो देंवचार धांवडोवंक मागण्या शिवाय दुसरी वाट ना सुम्याचें उतार आयकून तेच मागण्याच्या स्पिरितांत आपलें जिवीत जिवंक खुशी वेल्ल्या आनी सगळी वायट शक्तीचेर जैत व्हरूंक खुशी वेल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आज थोडो वेळ सुम्यान आमकां फावो केला आनी ह्या थोड्या वेळान मागण्या विशयांत आमी इल्लो नियाळ करया इल्लें देवाचें उतर आमी ध्यान करया खंयच्या विशयांत मागण्या विशयांत मागणें म्हणल्यार कितें कोणें मागयत कोणा खातीर मागाजी कित्याक मागाजी कशें मागाजी हें सगळें देवाच्या उतरा वरवीं आमकां देवूच आमकां वाट दाखयतलो पवित्र आत्मोच तुका आनी म्हाका वाट दाखयतलो कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांक मागोवंक जाय न्ही गे वय की न्ही मागोवंक जाय वय मू हर एकल्यांक एक जिणयेंत हिरो जावंचे शौक आसा कितें शौक आसा हिरो जावंचे शौक आसा हांव एक आत्मीक मनीस म्हणून हेरांक दाखोवचें एक शौक आसा खंयचो मनीस हांव एक आत्मीक मनीस हांव एक मागण्याचो मनीस म्हणून हेरांक दाखोवचें शौक आसा पूण मोगाळ भावा भयण्यांनो आमी मागणें करयेत पूण त्या पवित्रपणांत आमी जिये नासतना तें मागणें करूंक आमी फावो नासतना मागणें केल्यार तो इल्लो आपायाचो जागो ह्या विशयांत आमी इल्लेशें ध्यान करया कित्याक म्हळ्यार मागणें आमी करचें न्हय आमची जिणी मागणें जायची कितें जायची आमची जिणी आसा पळय तें मागणें जायचें मागणें आमी करचें न्हय केदाळारी कित्याक म्हळ्यार आमी जायतीं वर्सां मागणें करना आयिल्ल्या जाल्यार आमकां कांय बरेंपण जायना जेन्ना तुजें आनी म्हजी जिणी मागणें जाता पळया त्या वेळार आमकां कितें जाता बरेंपण जाता आमकांय जाता आनी कोणा पासत आमी मागता पळया तांकांय तें जाता जायत्या फावटी तुमी देवाचें उतार आयकलां मू देवाचें राज खाली उलोवण्यांत ना बगार तें शक्तिवंत करण्यांनी आटापून आसा म्हण तुमी आयकलां मू तें उलोवण्यांत ना देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो मागणें म्हणल्यार तुजें आनी म्हजी जिणी मागणें जायची आनी मागणें म्हणल्यार कितें मागणें म्हणल्यार तुजो आनी तुज्या देवाचो संबंद घट जावचो कितें जावचें
तुजो आनी तुज्या देवाचो कितलें तूं मागण्यांत आसाय आत्मीक जिणेंत आसाय तितलें तुज्या आनी देवाचो संबंद कितें जाता आनी देवाचो संबंद घट जाल्ल्या बरें तुजी सामर्थ्य देव वाडयते वता. प्रेज द लॉर्ड. संबंध कितलो तुजो घट आसा पळय देव तुजी सामर्थ्य कितें करता दिसान दीस तो वाडयते वता. चिंत्या तूं मागणें करताय या देवाचें उतर दिताय या तुका जायतीं देणीं आसात या तुका बरो ताळो आसा खंतार म्हणटाय जायतीं देणीं आसात वय मू ह्या हर एका देण्यांत तुजी सामर्थ्य वाडटा. केदळा सामर्थ्य वाडटा की म्हणल्यार देवातय तुजो संबंध कितलो घट आसा तितली तुजी सामर्थ्य कितें जाता दिसान दीस देव वाडयता. देखून तुवें करच्या त्या तुज्या देण्यांत ती दिसून येता तुजे लागीं देवाचो संबंध कितलो आसा की म्हणून. जावं पुरो तें उतार दिवचें जावं पुरो मागणें करचें जावं पुरो स्तुती प्रेजंट वर्शीप चलोवन व्हरचें या हेरां खातीर मागचें खंयच्याय देण्यांत ती तुका तें देवाची सामर्थ्य कितें जाता हेरांक ती दिसून येता. आनी एक मागणें म्हणल्यार टायमपास करचो न्ही मोगाळ भावा भयण्यानो. मागणें म्हणल्यार टायमपास वो इल्लोसो वेळ आसा आज इल्लें मागणें करया खंय एक फंक्शन आनी खंय ना आज इल्लें मागणें करया आज कांय काम ना इल्लें मागणें करया. मागणें अशें टायमपासाक मागणें करचें न्ही. मागणें करचें म्हणल्यार देंवचाराचें राज तुवें आनी हांवें हालोवचें. कितें मागणें म्हणल्यार कितें देंवचाराचें राज तुवें आनी हांवें हालोवचें. तें हाला जाय हें मागणें जायचें मोगाळ भावा भयणानो. देंवचाराचें राज हालोवचें आनी तुजें आनी म्हजें राज कितें जायचें देवा तें थीर जायची. देवाचें राज थीर जायची आनी देंवचाराचें राज हालाची. हें मागणें आमी टायमपासा खातीर करता. इल्लो वेळ आसा चल मागणें करया आज इल्ली न्हीद येना राती इल्लें मागणें करया आज कांय फंक्शन ना मागणें करया हें मागणें न्हय. मागणें करतना मोगाळ भावा भयणीनो देंवचाराचें राज कितें जायची. अशुद्ध आत्मे खोटे आत्मे तो वायट सकत आसा पळय ती नाश जावन येयची आमच्या मागण्यांत. आनी तस जाल्यार मागणें तुवें आनी हांवें मागूंक करूंक त्या पवित्रपणांत देवा लागीं संबंद घट्ट करना त्या संबंदांत तुवें आनी हांवें जियेतना जाता. आतां मागणें आमी आमचे खातीर मागयत वय मू वय गे न्हय. देखून आमी आमचे खातीर मागता आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता आनी एक हेरां खातीर आमी मागता वय मू. खासगी मागणें आसा कुटुंबा खातीर मागणें आसा हे आमी म्हणटा इंटरसेशन प्रेयर विनवणी या मध्यस्थिके या प्रार्थने. हेरां खातीर तुवें मध्यस्थ जावचें आनी मागचें. मोगाळ भावा भयण्यानो पयलीं हांवें म्हजे खातीर मागाची. कोणा खातीर पयलें म्हजे खातीर मागाची. म्हाका मेंटली फिजिकली स्पिरिच्युअली कांयच प्रॉब्लेम म्हजे आसूंक नजो. सेकंड म्हज्या कुटुंबा खातीर हांवें मागाची. म्हज्या कुटुंबांत कसलेच प्रॉब्लेम आसूंक नजो. कुटाम पयलें सारकें जायची म्हजी जिणी सारकी जायची. हें दोनीय सारकें आसा जाल्यार तुवें हेरां खातीर मागणें करीत. कोणा खातीर आमी मागणें करीत तुका सारकें आसा तुजें कुटाम सारकें आसा जाल्यार मात्र तुवें हेरां खातीर मागणें करीत. देखून हे इंटरसेशन प्रेयर विनवणी ह्या मध्यस्थिके प्रार्थने म्हणटात पळय ते सगळ्यांनी करूंक जायना. योग्य आसल्या मनशान मात्र तें करीत. ना जाल्यार देंवचार स्ट्रायक बॅक करता एक एक फावटी. कितें करता तो स्ट्रायक बॅक करता. पलटवार हमला म्हणटात हिंदींत. तो पलटवार हमला करता. ह्या विशयान आमी मुखार आयकोवया. देखून पयलें तुवें आनी हांवें फिजिकली फिट्ट आसूंक जाय मेंटली फिट्ट आसूंक जाय स्पिरिच्युअली फिट्ट आसूंक जाय. पयलें तुवें आनी हांवें स्पिरिच्युअली बिल्डअप आमकांच करीची. पयलें कोणाक करीची आमकां. आमकां खुद्द हेरांनी मागची गरज आसा. आमचे खातीर आनी कोणें मागाची. हांवें वचून दुसऱ्याक विनवणी केल्या जाता की दुसऱ्या खातीर मागल्यार जाता की. हांव खुद्द पथकांत आसा हेरांची पथकां हांवें काडूंक जातात की ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. एक एक फावटी आमकां इतलें डिप्रेशन आसता मेंटली आमी इतले हॅरेश आसता आमकांच हेरांच्या मागण्याची गरज आसता. अशें जाल्यार परिस्थितीर हांवें वचून मागणें करतना देंवचार कितें करता स्ट्रायक बॅक करता. देखून पयलें आमकांच आमी सारकें करचें. सेकंड आमचें कुटाम सारकें आसा जे कसलेच प्रॉब्लेम तुका आनी म्हाका आसूं नजो ते दळा हांवें आनी तुवें हेरां खातीर मागूंक मेळट काडयेत. हेरांच्या आतां हेरां खातीर मागचें म्हळ्यार कितें एकल्यान पाताक केला. पाताक करना ताजो आनी ताज्या देवाचो संबंद कितें जाला गॅप जाला. स्टँडींग इन द गॅप. देवाचो आनी ताजो संबंद तुटला. देवातान तो पयस जाला. देखून ताजे खातीर तूं मदें उबें रावताय. आतां ताजे खातीर तूं उबें रावतना खंयच्या भावा खातीर खंयच्या भयणी खातीर तो मागताय पळय ताज्या पातकाचो बरो तुज्या माथ्यार आसा. ताजें पाताक तुज्या खांद्यार घेवन तो मागताय.
देखून फावो नासतना योग्य नासतना आमी मागल्यार मोगाळ भावा भयणीनो एक एक पावटी देवाचो क्रोध त्या पातक्याचेर देंवचो ताज्या बदला कोणाचेर देंवता तो आमचेर देंवता. हे सगळी संगत्यो हे सर्व संगती जाणा नासतना आमी मागोंक मुखार सरोंक नजो. आमी बेश्टावचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार आमी सडावत अर्गां दिल्यारच बरें. कितें केल्यार बरें. वडील भावान चलून व्हेलें न्ही गे बापा तुका अर्गां दिता बापा तुका अर्गां दिता बापा तुका आमी चड अर्गां दिवूच मुखार सरल्यार बरें. कित्याक मागोंक या मागणें करूंक सगळीं आमी फावो नांव फावो आसल्या स्थितीर उबे रावन आमी मागणें करयत. हेरां खातीर आमी मागयत. ह्या हेरांक कितें देवा थंय संबंद तुटला तो परतून आमी जोड दिवंक जाता. नाजाल्यार हें सारकें सत कळीत नासतना आमी मागण्याक रावता जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यांनो आमचें मोगणें फळादीक जायना आनी कोणा खातीर आमी मागता म्हळ्यार तांकांय आमी जोड दिवंक जायना. देखून ह्या विशयांत आमी देवाच्या उतरां मुखांतर आमी थोडो ध्यान करया. देव कितें म्हणटा देवाचें उतर कितें म्हणटा. एक पावटी जेजू मागण्यार आसतना जेजू ताज्या शिसा सांगात आसतना जुवांवचे शीस कोणा सरशीं येतात जेजू सरशीं येतात आनी जेजू कितें म्हणटात ऐका आमकां मागोंक शिकय म्हणटा. लूक चॅप्टर 11 वर्स 1 आयकूया. लुकास एवांजेल वर्स 11 पयली वळ ऐका. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणें करनासलो. एका सुवातेर तो खुद्द मागणें करनासा बापा लागीं मागोन आसा. त्या वेळार मागणें जातच शिसा मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें तो ताज्या मागणें काबार जाता. शिसा मदलो एकलो म्हणटा सोम्या जुवावनो आपल्या शिसांक शिकयले बरी कशें जुवावनो ताज्या शिसांक शिकयलां त्या प्रमाणे तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. कितलो खालतो पळया मोगाळ भावा भयण्यांनो. खालतो वैगी न्हय. आमी पळया कोणाय की तुमी मागणें करा म्हणटाना कोणीय म्हणी आमी फादर मागणें कशें करचें आमकां इल्लें सांगा फादर आमकां इल्लें शिकया फादर म्हण आमी सांगता ओगी. सांगाजी विसारीजी कोणाक मागणें करूंक कळीत आसा तें विधान कळीत आसा तांचे लागीं आमी कितें करीजी म्हाका इल्लें फादर म्हाका इल्लें सांगा भये म्हाका इल्लें सांग बाबा म्हाका इल्लें शिकय म्हणाजी. पळया वो जुदेव कोण जेजू लागीं विचारता कोण तो जुदेव. आनी जुदेवांक ल्हान भुरगीं आसतनाच ल्हान भुरग्यापणारच कशें मागचें म्हणून तांकां शिकयतले. सगळी मागणी तांकां कळीत आसली कळीत ना म्हणून न्ही. ल्हान भुरग्यापणारच कशें मागचें म्हणून तांकां कळयतले शिकयतले आनी ते जुदेव मागण्यारच आसतले. आनी मागणें कळीत नासतना जुवांवचे जेजूचे शीस जावन तांकां रावूंक जातलें गी ना. मागण्यांत निपूण आसात कळीत आसा. आनी जुदेवांचें मागणें आमची संडे क्लास आसा पळय आतां तशें न्ही. संडे क्लास कळीत आसा मू आयताराची भुरग्यांक व्हरून चॉकलेटां दिवन घरा धाडचें तें जुदेवांचें मागणें न्ही. पळया इतलो तो मागण्यात निपूण आसा सगळें कळीत आसा जाल्यार हांव मागणें करता वय पूण म्हजें मागणें समा आसा गी सोमाना म्हाका कळीत ना. आमचो गुरू आसा न्ही गी जेजू आसा न्ही गी जेजू कितें करया आमी इल्लें विचारया गुरू कशें मागणें करता तो कशें शिकयता इल्लें पळया न्ही कशें समजून घेवची आशा पळया ताका. आज ही आशा तुका न्ही म्हाका आसूंक जाय गी नाका आसूंक जाय. जेजू आमी कशें मागूंक जाय आमी कशें सुम्या मागणें करूंक जाय ही आशा तुका न्ही म्हाका आसूंक जाय. हांव एक फावटी पळया आमी कोणाय लेगीत कांय विचारिना कित्याक आमी सगळ्यां ती PhD केला. कितें केला सगळ्यां ती हर एक मागणें कशें मागचें आमकां सगळें कळीत आसा वय मू. भुरग्यांचो बर्थडे आसा जाल्यार कशें मागणें करीची कळीत आसा. या एक लग्नाच्या माटव्यांत व्हंकल न्हवऱ्या खातीर कशें मागचें आमकां कळीत आसा. मरणाच्या घरांत गेल्यार मेल्ल्या पासून कशें मागणें करीचें आमकां सगळें कळीत आसा वय मू. आमी सगळ्यांनी ती कितें केलां सगळ्यांनी ती PhD जालां आमचें सगळें कळीत आसा आमकां. खंय जाल्यार आमी उबे रावता कोणा खातीर आमी मागोंक तयार खंयची मागणी आमी मागोंक तयार. तो भाव या ती भयण खंयच्या परिस्थितींत आसा ती परिस्थिती ताका तिका कशी आयली आमकां कळीत ना. आमी मागणें करूंक तयार आनी आमी हिरो जावंक एक नंबर वगैरे राव बाबा हांव मागता तुजे पासत भयणी वगैरे राव हांव तुजे पासत मागता काले मागताय कितें मागताय. हांव एका बर्थडेक आतांची न्ही गजाली थोड्या पयलें एका बर्थडेक हांव पावुल्लो. दुबळें कुटाम आमी एक 30 या 35 जाणां आसलीं तितलींच दुबळें कुटाम. तांणी केक मुखार दवरली वाती पेटयले भुरगो ती नायफ घेवन सुरी घेवन असो मुखार कट करूंक आसा. एक मालगडो मनीस आसलो थंय. त्या मालगड्या मनशाक अंकल इल्लें मागणें करा म्हण ताका कितें करूंक दिलें त्या भुरग्या खातीर मागणें करूंक दिलें. आनी म्हाका दिसता वो इल्लो टॉनीक घाल घेवन सायडलो पयलोच
मालकडो मनीस दाट मिशयांचो आनी मागणें करूंक सुरू केलें. राष्ट्रपती, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, कलेक्टर पुरा थंय तोंड सकला वरेक हाडलें. ताज्या उपरांत पाप साहेब, बिस साहेब, याजक, धार्मीक भयणी हे पुरा घेवन आयलो. पुरा मागणें करता वरेक तो सुरी घेवन उबे रावलो. भुरगो तो इंच बसलो सकला. ताका पुरो जालें. बसून तो ताका न्हीद आयला. हे वाती पेटयल्ले पळया केकीचेर ते पुरा पालवून मेण जावन केकीचेर पडला. आनी थोडो उबे रावलो. लोक कितें माणे हाजे मागणें आयकून आयकून कितें जालो थंयच बसल्यार हाज्या मागण्या काबार. असली मागणी करून कांय फायदो आसा की? असली मागणी करून कांय फायदो ना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, एक फुडें आमी जेजू लागीं विचारचें पडटा. सम्या त्या भावा खातीर, त्या भयणी खातीर आमी कशें मागूंक जाय, कितें मागूंक जाय आमी विचारूंक जाय. कितले बरो गूण पळया, कितलो बरो खालतो गूण पळया त्या शिशाचो. ह्या गुरू लागीं म्हज्या सम्या लागीं हांव विचारता, सम्या कशें मागचें. हे कळीत आसल्या लागीं आमी विचारचें. कशी विनवणी करयेत, कशें मागयेत, कशें हेरां बसत मागयेत, कशें कुटुंबां बसत मागयेत, कशें आमच्या बसत मागयेत. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो, पळया तुमी जाणात तें घडीत. एक फावटी मयजे सिनाय दोंगरार पर्वतार चडुल्लो वैमू. सरेस्पर देव ताका सल्लो दिवंक या दावोपदेश दिवंक तो चडुल्लो, वयर गेल्लो. सकला येवंक कितें जालो, वेळ जालो. जायते दीस जाले, राती जाले देखून तो देवून येवना. इस्रायलाच्या लोकांनी कितें म्हणलें, आमचो मयजे गेल्लो ताका कितें घडलें म्हणून कळीत ना. तूं एक काम कर, आमी पुरा भांगार काण दिता, आमकां एक देव करून दी म्हळें वैमू. लोकांनी कितें केलें, पुरा भांगार आतांचें पांयांचें, कानाचें, गळ्याचें पुरा भांगार काण दिलें. आरोनान कितें केलें, याजकान बरें करन कडवून एक कितें केलें, पाडो, ह्या पाड्याच्या वासरूं गेलें वैमू. आनी कितें म्हणलें, अळय इजिप्तांतल्या गुलामपणांतलो भायर काडलो सरेस्पर देव तुमचो वच्च म्हणलें. आनी ताका पुरो जाणांनी कितें केलें, नमस्कार केले. नमस्कार करतना सरेस्परा देवाचो क्रोध कोणाचेर पेटलो, इस्रायल पर्जेचेर सरेस्पराचो क्रोध पेटलो म्हणटा. क्रोध पेटोवन त्या पर्जेक संहार करूंक देव मुखार सरता. आतां मुखार सरतना तांतू एकलो मध्यस्थ येता, एकलो मोदें रिकता. कोण तो, मयजे. किर्तनाचो बूक अवस्वर 106 साम 106 वर्स 23 आमी आयकुया. पळया त्या वेळार संहार करूंक देवान येवजिताना, तांचो नाश करूंक येवजिताना, तो क्रोध वतना मयजे कितें करता पळया. देखून तांचो संहार करूंक तो येवजून आसलो. सरेस्पर देव खुद्द योजन घालनासलो. ह्या पर्जेक आतां नाश करता, तांचो संहार करता म्हणून योजन घालनासतना पूण ताणें आपल्या क्रोधान तांचो नाश करिना जावंक. सरेस्परा देवान क्रोधान भरोवन त्या पर्जेचो नाश करिना जावच्याक ताणें विंचून काडलेलो मयजे मोदें पडलो. ताणें विंचून काडलो मयजे कितें जालो, मोदें पडलो, मध्यस्थ जालो. तांचे खातीर मागणें करूंक लागलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, आतां पळया हो आपायाचो जागो, जोखीम का जगा म्हणटात. भारी आपाय आसा तूं. कित्याक म्हळ्यार मयजे जर त्या पवित्रपणांत नासतना, फावो नासतना तो खुद्द पातकी जावन त्या लोकां खातीर मागोवंक फुडें सरता जाल्यार सरेस्पराचो क्रोध कोणाचेर पेटता, मयजेचेर पेटचे चान्स आसा. सरेस्परा देवान मयजेचो संहार करचे चान्स आसा. देखून एक फावटी मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी हेरां खातीर मागचें म्हळ्यार हेरांच्या पातकाचो भार कोणाचेर आसा, आमचेर आसा. हेरांच्या पातकांचें वजें तुवें तुजेर घेवन मागचें. देखून तूं योग्य नाय, हांव योग्य ना जाल्यार सरेस्पराचो क्रोध इस्रायल पर्जेक देव सोडतलो आनी कोणाचेर वतलो, मागीर मयजेचेर वतलो. देखून हेरां खातीर मागचें. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमकां पळोवंक इजी दिसता जाल्यार तो आपायाचो जागो. कित्याक म्हळ्यार कोणें कितें पाता केलां, कोणें कशें सरेस्पराक क्रोध हाडयला म्हण आमकां कळीत आसा की, कळीत आसना. आमी म्हणटा बाये हांव मागतां, बाबा हांव मागतां म्हणटा, पूण त्या बायेन कितें केलां, त्या बाबान कितें केलां, कशें सरेस्परा देवाक राग हाडयला म्हण तुका आनी म्हाका कळीत आसा की. आनी ह्या संवसारांत कोणी सत सांगतात की ना, कोणी सत सांगनात. ताच्या जिणेंत ताणें खुद्द कितें केलां कोणी सांगनात, केल्लें सांगनात. माग म्हणटात, पूण केल्लें कोणाक कळीत आसा, सरेस्परा देवाक कळीत आसा. कित्याक ताका ती परिस्थिती आयला, ताणें कितें केलां तें देवाक कळीत आसा. देखून हांगा मुखार तुमी वाचल्यार आयकल्यार मयजे मोदें पडटा. मयजे मोदें पडल्या वरवीं सरेस्पर देव त्या पर्जेचो नाश करिना, संहार करिना. ताजो क्रोध त्या पर्जेचेर वतिना. कित्याक मयजे फावो आसलो गिना,
म्हणजे फावो आसलो त्या सगळ्या लोकांच्या पथकाचो भर आपणाचेर घेवंक तितल्या पवित्रपणान तो आसलो. ताजी जिणी तशी आसली, ताज्या जिणयेंत पाताक नातल्लें देखून तो मोदें उबें रावंक सकलो मात्र न्ही, त्या परजे खातीर येवचो क्रोध ताडोवंक आडोवंक तो सकलो की सकोना. आमी जर त्या पवित्रपणांत आसां, त्या भावार्थांत आसां, स्पिरिच्युअली आमी घट आसां, देवाल आमचो संबंध घट आसा जाल्यार आनेकल्याचेर येवचो क्रोध, आनेकल्या कडचो संवार आमी आडोवंक जाता. पूण आमी फावो नासतना वेताव जाल्यार तो क्रोध आमचेर आमी देंवोवंक शकता. देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो, हेरां खातीर आमी मागतना तांची पातकां कोणाचेर आसात? आमच्या माथ्यार. देखून देवाचो क्रोध खंय म्हणे मैजेचेर पेटचें चान्स आसलें, पूण मैजे तातूंत फिट्ट आसलो देखून ताजेर कांयच वायट जावंक ना. आतां हीच परिस्थिती आनीक फावटी येता. एक फावटी ही परिस्थिती येता इस्रायल परजा इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसतना आयली वय मू. आनीक फावटी इस्रायल परजा बाबिलोनाच्या गुलामपणांत वेता. बाबिलोनाच्या गुलामपणांत वेताना हीच परिस्थिती येता, परत्यान येता. पूण त्या वेळार हांगा मैजे उबे रावलो वय मू. त्या परिस्थितींतले इस्रायल परजेक भायर काडूंक कोणी उबे रावंक ना. कित्याक मैजे तसलो मनीस त्या वेळार कोणी मेळोंक ना देवाक. ऐका, एजेकियेलाचो बुक वाचवर 22 वळ 30 ऐका. एजेकियल 22:30 वाच. हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक, पळया, हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार एक वनत बांदूंक म्हजे मुखार एक वणद बांदूंक आनी देशा पासो तो खावट्यांत म्हाका आड रावोंक म्हाका आड रावोंक कोण तरी मेळत गाय म्हूण हांवें सोदलें. कोणी तरी मेळात गाय म्हणून हांवें सोदलें, पूण कोणूच म्हाका मेळोंक ना. पूण कोणूच मेळोंक ना. कोणी योग्य नात. कोणी देवा आनी मनशा मदें गॅप जाला. कितें जाला? तांच्या पथका वरवीं खोटेपणा वरवीं देवा आनी मनशा मदें कितें जाला? आनी त्या स्टँडींग इन द गॅप, त्या गॅपार उबे रावंकच्या तितलो प्रामाणीक मनीस, पवित्र मनीस, नितळ मनीस कोणी त्या वेळार मेळोंक ना. हांगा मैजे आसलो थंय कोणी ना. देखून एक एक परिस्थिती अशी आसा मोगाळा भावा भयणीनो, आमच्या वयर विघ्नान वारा येताना त्या खातीर मागोवंक फिट्ट आसलो मनीस आमकां मेळना. त्या प्रमाणे आसलो मनीस मेळटना मात्र तें विघ्न पयस जाता. आतां सगळ्यांनी मागल्यार विघ्नां पयस मागणें करिनात गी तुमी? कोण मागणें करिनात? न्ही गे, हिंदुवां मागणें करतात, क्रिस्तांवां मागणें करतात, मुस्लिमां मागणें करतात, मागणें सगळीं करतात वय मू. त्या मागण्याचो आदार मेळटली कितलीं जाणां आसात? कितलीं जाणांक त्या मागण्याचो फायदो मेळटा? हांवें एका ते कन्नडान सांगतात, ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಎಲ್ಲರೂ ಭಕ್ತರೇ, ಎಲ್ಲರೂ ಪೂರ ಭಕ್ತच. हिंदू आहे भक्त, मुस्लिम आहे भक्त, क्रिस्तांव भक्तच, पुरा भक्तच. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी फावो नासतना थंयसर मोदें वचोंक की हांगा पळया इतलो लोक आसा, लाखांनी लोक आसा जाल्यार त्या परिस्थिती मोदें रावोंक कोणी वचना. ती परिस्थिती हँडल करूंक कोणी वचना. कित्याक ताका वचोंक योग्य ना. तो तितल्या पातकांचो भार ताजेर घेवंक तितलो प्रामाणीक नितीवंत मनीस तें कोणी ना, पवित्र मनीस कोणी ना. देखून हांगा मैजे आसलो देखून तो मुखार सरलो, थंय कोणी मेळोना. देवच म्हणटा म्हाका कोणी मेळोंक ना. म्हजे मुखार एक वणद जावन आड रावून तो संवार, तो क्रोध तडोवंक कोणी मेळोंक ना म्हणटा. तुमकां एक आशा जाता की जायना हांव म्हणी वेता आसलो म्हणून? जायजे आज ही आशा तुका आनी म्हाका जायजे. वय हांव जियेता, त्या पवित्रपणांत हांव जियेता आनी लोकांनी देवा मदें बरो संबंध जोडूंक हांव प्रयत्न करता म्हणजे आशा तुका आनी म्हाका उपजोवंक जाय. आनी एक एक फावटी आमी फावो नासतना वेताव जाल्यार कितें जाता की म्हणल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, अचानक मनशाक विघ्नां येता ती कळीत ना म्हणटा देवाचें उतर. कितें जाता? विघ्नां अचानक येतात ती कळीत ना. आतां चिंतया, हांव हांगा हेरां खातीर मागणें करता, या हांव हांगा देवाचें उतर दिता म्हण चिंतया. हांव हांगा देवाचें उतर दिता, चिंतचें काल्याक दिवन आसा वय मू. अचानक म्हजेर एक विघ्न आयल्यार तुमी कितें म्हणटल्यात? ओ आलतारी व्हडलें व्हडलें उसळटालो वय मू. आतां पळय मुल्यार पडला, हांसोवंक काम जालें गी ना. आतां उगो आसात, हांसोवंक काम जालें गी ना. मसीहा का लोग हंसी उड़ाने में एक नंबर म्हणटात हिंदींत. मसीहा लोग हंसी उड़ाने में एक नंबर. देखून तुमचं मागणें करताय, तुमचं विनवणी करताय, तुका अचानक विघ्न आयलें जाल्यार हेरांक हांसोवंक एक काम जातलें.
तूं देवाचें उतर दिताय, तूं सुवार्ता प्रगट करताय, तूं तातूंत योग्य नाय त्या पवित्रपणांत नाय जाल्यार अचानक तुजेर एक विघ्न येतलें आनी लोकांक हांसोवंक तूं कारण जातलोय. निंदा कोणाची जातली? सरेस्पराची जातली. योग्य नासतना आमी केल्यार, फावो नासतना आमी केल्यार, आमकां हेरांच्या मागण्यांची गरज आसा आनी आमी हेरां खातीर मध्यस्थ जाताना मोगाळ भाव भयणीनो आमची परिस्थिती इल्लीशी हालच्या बरी संदर्भ आसता. हांव म्हणना देवाचें उतर म्हणटा, हांव बेश्टयना तुमकां. उपदेशकाचो बुक ऑफ स्वर 9:12 बी उलयका. Ecclesiastes 6:9-12 ऐका कितें म्हणटा. त्या भायर मनीस आपली वेळ घडी नेना. मनीस आपली वेळ घडी म्हळ्यार आपणाक कितें जाता तो तें नेना. जशे मासल्यो क्रूर जाळांत आनी सुकणी पासांत सांपडतात, मासले जाळांत सांपडतात, सुकणी पासांत सांपडतात, तशें मनीस आपणाचेर औचित्य येता त्या विघ्नांत सांपडता. औचित्य येतात त्या विघ्नांत मनीस कितें करता? तो सांपडता. कळीत आसा की मनशाक आमी कितें म्हणटा, तुजे खातीर हांव मागता भिये नाका म्हणटा, तुजे खातीर हांव मागता भिये नाका म्हणटा, पूण तुका कितें जाता तें कळीत आसा की? आमकां कळीत आसना. आनी उपरांत हेरांक हांसोवंक आमी एक वाटुक्ती केल्ल्या बरी जाता. तो पळय मागणें करतलो, ती पळय मागणें करतली, आतां तांची परिस्थिती पळय म्हणटात. आतां मासल्यो जाळांत सांपडतात वय मू, सुकणी पासांत सांपडतात, पूण मासल्यो कोणाक दुर्वातात की, दुर्सातात की ना. सुकणी कोणाचेरी वाद विवाद करतात की, ताणें जाळ घाल्ल्या वरवीं हांव शिरकाली, या मासली म्हणटा की ताणें जाळ दवरिल्ल्या वरवीं हांव शिरकाली, पासांत पडली म्हणटा की. मनीस कितें करता? मनीस दुर्साता. मासल्यो आनी सुकणी कोणाक दुर्सानात, ती सांपडाल्यार वगे रावतात, पूण मनीस कितें करता? कितेंय कश्ट विघ्न अनवरां आयिल्ल्या दक्षाण ताणें कांय केलां जावंक पुरो, ताणें कितें केलां जावंक पुरो, ताज्या वरवीं आयिल्लें, हाज्या वरवीं आयिल्लें म्हणटा, पूण आपणाचें प्रायश्चित्त तो मनीस करिना. आपणाचें प्रायश्चित्त करच्या बदलाक, आपणाची पातकां चुकी वळखोवच्या बदलाक हेरांक ह्या परिस्थितीक तो कितें करता? गुन्यांवकार करता. आमी कितें करी जे विघ्न आयिल्ल्या वेळार हेरांक गुन्यांवकार करचे न्हय. तुजी परिस्थिती कितें? तूं रिपेंट जाला की, तुवें पश्चाताप पावलाय की, तुजी जिणी कशी आसा? कित्याक अशें जाल्यार म्हण हांवें चिंतीचें आमी हेरांक गुन्यांवकार करचे न्हय. मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून आमी एक पावटी पळया, कोणी आमकां मागोवंक सांगतात, ब्रदर इल्लें मागा म्हणटात, धाकल्या खातीर सांगता. आतां एक भयण आसा म्हण चिंता, लग्न जावन जायतो तेंप जाला, जायतीं वर्सां जालीं, तिका भुरग्यांचें देणें ना. ती म्हज्या लागीं येता, ब्रदर काजार जावन लग्न जावन सुमार वर्सां जालीं ब्रदर, म्हाका भुरग्यांचें देणें ना, मागा म्हणटा. वय मू हांव मागता, चिंता हांव मागता. पूण त्या भयणीन लग्न जावच्या पयलें, काजारा पयलें कितें केलां म्हाका कळीत आसा की? या ती म्हाका सत्य सांगता की, ब्रदर काजार जावच्या पयलीं हांवें 2 या 3 गर्भ काडल्यात, 2 या 3 भुरगीं काडल्यात म्हूण ती म्हाका सांगतात की? सांगानात. जर तिणें केलां जावंक पुरो तशें, 1 या 2 गर्भ काडल्यात जावंक पुरो, ह्या भुरग्याचे जीव काडल्यात जावंक पुरो, ऑलरेडी सरेस्परा देवाचो क्रोध कोणाचेर आसा? जिवाचो क्रोध तिजेर आसा. आनी तिजे खातीर हांव मागोवंक मोदें पडटाना मोगाळ भाव तो क्रोध कोणाचेर येता? म्हजेर येता. त्या भयणी खातीर, त्या भावा खातीर मागतना तो क्रोध म्हजेर येता. आनी हांव थंयसर मागोवंक फावो ना. हांव खुद्द पातकांत आसा, तिजे खातीर मागता जाल्यार मोगाळा भावा भयणीनो हांवें खुद्द देवचाराक एक वाट उक्ती केल्ल्या बरी जाता, ताका इनवायट केल्ल्या बरी जाता. ये म्हणून म्हाका दोसूंक आतां, म्हाका वायट करूंक ये म्हणून. डिमन्साक आमी इनवायट करता, खुद्द आमी वाट उक्ती करता, एक लिगल ग्रावंड आमी ताका तयार करते आसा. कित्याक हांव खुद्द फावो ना मागोवंक, हांव पातकांत आसा. म्हजीच जिणी रिपेंट जावना, हांवच पश्चाताप पावोन हांव बदलो ना. हेरां खातीर मागतना तांचो भार म्हाका तो कितें जाता सोसूंक जायना. हांव खुद्द एक वाट उक्ती करते आसा. देखून हांगा म्हणटा तूं हेरां खातीर मागताय, जावंक पुरो आमी हेरां खातीर मागता, अचानक तुजेर एक विघ्न येतलें हें तुका कळीत ना. आनी हेरांक हांसोवंक आमी एक वाट उक्ती करतले हांव, आनी निंदा जातली सरेस्पराची. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो हांवें हें उतर दिवन बेश्टोवचें. आमकां हर एकल्यांक हें जाय पडटा वय मू. हर एकल्यांक देवाच्या उतरा प्रमाणे आमकां आमी हर एकल्यान हें समजून घेवचें बारी गरज आसा. कोणेय कोणा खातीर हर एकल्यानी मागोवंक जायना. त्या परिस्थितींत आसल्यार तुका सुडका आसा जाल्यार, तुज्या कुटुंबाक सुडका आसा जाल्यार, स्पिरिच्युअली तूं फिट्ट आसाय, देवा लागीं घट्ट आसाय, तुजो संबंध आसा जाल्यार तुवें हेरां खातीर मागोवंक मुखार सरयेत. ना जाल्यार आमी मुखार सरोवंक
तो अपायाचो जागो जोखीमका जागा कित्याक म्हळ्यार एक एक पटी सरेस्पराचो क्रोध आमचेर पडटलो देंवचार स्ट्रायक बॅक करतलो तूं ताका इन्वायट करतलो एक लिगल ग्रावंड तो खुद्द तयार करतलो ये आनी म्हाका दोस अटॅक कर म्हणून आनी त्या दाळा आमकां सोसून घेवंक जावचें ना. देखून देवाचें उतर म्हणटा अचानक येतात विघ्न आमचेर खेदळा विघ्न येतले आमकां कळीत ना. देवाचें उतर असं म्हणटा देखून मोगाळ भाव भयण आमी फावो आसा आमी योग्य आसा देवा लागीं बरो संबंद आसा जाल्यार खंडीत आमी मुखार सरयत कित्याक वायट सकत तुका आनी म्हाका कांयच करूंक सकना. आमी इडें दिना आमी इडें उक्तें करिना कित्याक म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्यांत हांव तुमी आनी आमी आतां पळोवन आयल्यार पोरण्या सोल्ल्यांत आमी गेल्यार सरेस्पराचे याजक आरोन वंशाचे याजक केदळा पथकांची बली भेटयतले पळया त्या पथकांची बली तांणी खावंक आसली. कितें करूंक आसलें खावंक आसली. अर्थ कितें त्या पथकांक जबाबदार ते त्या पथकांचो सगळो वजन तांचेर आसलो तांणी ते वळोवंक आसले. आनी फावो नासतना जर एक याजक पथकाची बली भेटयतलो तो आनी ताजे पूत मरण पावतले ताजे कुटाम मरण पावतले सरेस्पराचो क्रोध त्या याजकाचेर आनी याजकाच्या कुटुंबाचेर पडटलो. तें पवित्रपण सांबाळून सरेस्परा लागीं बऱ्या संबंदांत आसून तो याजक असल्यार मात्र ती पथका बली देव स्वीकार करतलो ना जाल्यार त्या याजकाक कितें जातलें मरण ताच्या पुतांक मरण कुटुंबाक मरण देसवाट कित्याक सरेस्पराचो क्रोध तांचेर पडटलो. आजे जायत्यांकी कळीत ना देवाच्या उतरा प्रमाणे कितें आसा जायत्यांकी कळीत ना. हांव मागता तूं भिये नाका. आमकां जायत्यांक हिरो जावचे शॉक आसा जायते आमी आत्मीक मनीस म्हूण दाखोवचे शॉक आसा एक एक पटी तुका आनी म्हाका मारेकार जाता एक एक पटी तुका आनी म्हाका रिवर्स जाता. ऐका मुखार आमी आयकुया लेवी शास्त्र वस्वर 10-17 वेळ आमी आयकुया लेविटिकस चॅप्टर 10:17 आमी आयकुया. थंयसर एक देवाचे नियम आसले पोरण्या सोल्ल्यान कितें नियम ते आमी आयकुया. लेवी शास्त्र 10:17 वेळ ऐका. पथका बलियेचे मांस परम पवित्र देखून पथका बलियेचे मांस परम पवित्र देखून तुम्ही ते एके पवित्र सुवातेर कित्याक केले ना. कित्याक तुम्ही केले ना लोकांचे पाताक पुसून काडचे खातीर आनी तांचे पसत सर्वेस्परा मुखार प्राचित करचे खातीर तुमकां तें दिल्लें. तांणी कितें करूंक आसलें याजकांनी ते कितें करूंक आसलें ते खावंक जाय आसलें. कितें करूंक आसलें परत्यान ऐका समजाता. पथका बलियेचे मांस परम पवित्र देखून तुम्ही ते एके पवित्र सुवातेर कित्याक केले ना. सरेस्पराचे नियम कितें तांणी तें खावंक आसलें. खाल्ल्याचो अर्थ कितें त्या लोकांचो पथकांचो भर कोणाचेर त्या याजकांचेर. हे याजक कितें करतले ते खाय नासतना लिपोवन दवरतले. कित्याक लिपयतले ते त्या पवित्रपणांत नाचतले तांकां भिरांत आसली. खंय म्हणी केलें जाल्यार त्या सगळ्या लोकांचो पथकाचो भार कितें जातलो मोजेर येतलो म्हण ते भियान म्हळ्यार ते ताका फिट्ट नातले त्या सेवेक तांची जिणी सारकी नातली त्या पवित्रपणांत ते नातले देखून तांकां खावंक भिरांत दिसताली ते खाय नातले. देखून हांगा सरेस्पर देव म्हणटा म्हणजे नियम आसा खावचें तुमी कित्याक तें केलें ना. लोकांचे पाताक पुसून काडचे खातीर आनी तांचे पसत सर्वेस्परा मुखार प्राचित करचे खातीर तुमकां तें दिल्लें. तांणी पयलें तांकां पवित्रपणांत सांबाळूंक आसलें. तांणी पयलें प्राचीत आनी उपवास करन तांकांच तांणी स्पिरिच्युअली फिट्ट करन मागीर त्या पथकाची बली चडोवंक कितें करूंक आसलें मुखार वचूंक आसलें. पूण हे फावो नासतना वेताले पूण लव लिपोवन दवरतले कांय नातलेले. पूण देवा कळटा की कळना. आज जायते सरेस्पराचे व्हडले सेवक म्हणटलेच आज पिड्यान वळवळटात. कारण कितें म्हळ्यार त्या पवित्रपणांत नासतना त्या देवा लागीं संबंध घट नासतना तांणी पथका बल्यो हेरांच्यो चडयला देखून आज तांकां तें रिवर्स जाला तांकां तें उलटा जाला. सगळ्या लोकांच्या पथकाचो भार ताजेर आसा आतां म्हजेर आसा. म्हजी जिणी सारकी ना हांवच पथकांत पडलां आनी हेरांच्या पथकां खातीर हांव प्राचीत करता जाल्यार तें फावो देवाक योग्य जाता गी फावो जाता गी ना. ह्या जगांनी पथकां बली भेटोवचो अर्थ सगळ्या संवसाराच्या लोकांची पथकां कोणाच्या माथ्यार आतां ह्या जगाच्या माथ्यार. ते खावचो अर्थ आतां त्या पथकांक जबाबदार हांवें तो भर घेतलो.
पूण आतां तुमी चिंतूंक पुरो वो इतलें पुरो आसा जाल्यार हांव मागणें करिना हेरां बसोत आनी म्हाका विनवणी नाका म्हाका मध्यस्थिकाचें मागणें नाका म्हाका इंटरसेशन नाका हांव कोणा खातीर मागना एक जीव सदा शिव आतां तुमी म्हणटल्यात न्ही गी इतलें पुरो मागण्यांत आसा जाल्यार इतलें पुरो ताजे बातकाचो भर हांवें घेवचो जाल्यार ताजी शिक्षा म्हाका मेळची जाल्यार हे म्हाका मागणें नाका बा आमचे चिंताप तुमकां येवंक पुरो थोड्यांक पूण आमी धांवोंक मागणें करूंक आसा मागण्यांत रावोंक आसा आमी धांवोंक ना भियोन धांवल्यार तें एक पाताक म्हणटा धांवल्यार तें एक पाताक म्हणटा आतां तूं इतलें पुरो आसा मागण्यांत हें पुरो म्हाका नाका बा हांव आनी मागणें करी तूं धांवताय जाल्यार तें एक पाताक म्हणटा 1 Samuel chapter 12 verse 23 ऐका सामुएलाचें पयलें 15:12-23 ओळ ऐका सामुएल प्रवादी कितें म्हणटा पळया म्हजे विशीं सांगचें तर तो ताज्या विशयान म्हणटा म्हजे विशयांत हांवें सांगचें तर तुमचे पासात प्रार्थना करचें सोडून तुमचे पासत प्रार्थना करचें मागचें सोडून सर्वेस्परा विरोध पाता करूंक तो म्हाका निर्मिना जावं पळया न्ही तुमचे पासत मागचें हांवें सोडलें जाल्यार सर्वेस्परा विरोध कितें जाता एक कितें जाता देखून खाली पोटी मारचें पाताक न्ही चोरचें मात्र पाताक न्ही व्यभिचार करचें पाताक न्ही मोगाळ भावा भयणीनो 24 वरां देवान तुका म्हाका दिलां कितलीं वरां 24 hours दिल्यात आनी हातूंत तुवें वेळ काडीजे हेरां खातीर मागाजे कोणा खातीर मागाजे मागण्या वरवीं कितें जाता देवा लागीं संबंध घट जाता आनी तुजी सामर्थ्य कितें जाता चडटा आनी मागण्या वरवीं कसली वायट सकत देंवचाराचे सकत डिमन्स पावर आसल्यार आमी मोडून घालूंक जाता की जायना मोडून घालूंक जाता थोड्या घरांनी तुमी भितर सरा थोड्या घरां भितर वचूंक जायना थोड्यांच्या जाग्यांनी पांय दवरूंक जायना कित्याक तितलें हॅविनेस तितलें जडाय भोगता पूण थोड्यांच्या घरांत तुमी वचा वो हांगा इल्ले वेळ रावया म्हूण जाता हांगा इल्लें भितर या म्हूण जाता हांगा इल्लें उदक पियान जेवया म्हूण जाता कित्याक खंयसर मागणें आसा घरांनी थंय शांती आसा समाधान आसा संतोश आसा बरें नितळ वारें आसा आनी हळू जाता मागणें नासलेल्या कुटुंबांनी भितर वचूंक जायना मोगाळ भाव भयण्यानो आमच्याच गांवांत आमच्या शेजाऱ्याची गजाल शेजाऱ्या एक घर आसा याजाक घर बेंजमीत करूंक आयिल्लो कोण याजाक आंध्रू न्हय घर बेंजमीत करूंक आयिल्लो याजाक तो नाक धरून भायर येयला आनी भायर येवन म्हणटा अब्बा म्हाका भायर येता वर एक पुरो जालें खंय त्या घरांत ती कितें म्हणटा गुडसू घाण गुडसू समजता मू घाण भिरांकूळ घाण त्या घरा भितर तुमी वासाची जाल्यार खुद्द वाट करना वासाची खंय म्हणून कळना म्हळ्यार पुरो सामान पुरा वस्तू आसतात पळया अनवॉन्टेड वस्तू पुरा रुमांनी अशेंच मोद्याक आतां आतां कोणी स्टँडार अशें बरें दवरतात पळय मू कबाटान दवरतात थंय त्या घरांत तशें न्ही पुरा अशें मोदें दवरलां तुवें एक एक वस्त काडून वाट कर मुखार वसाची तस जाल्यार घर तें हांवें गेलां पूण वचोंक जायना नाक धरनात वसाची मागणें ना मागणें ना जाल्यार घरची अवस्था पूण ज्या घरांनी मागणें आसा देवा लागीं बरो संबंद आसा स्पिरिच्युअली घट्ट आसात त्या घरांनी कुटुंबांनी वसा शांत लागता बरें वांगयले रावया हांचे लागीं उलया भक्ता की बघाना भक्ता देव परिसर नितळ करता हळू करता देखून 24 वरां तुज्या लागीं आसात सरस्वरा देवान तुका दिल्यांत त्या वेळ तुवें इल्लो काडीजे आनी हेरां खातीर निंगी आमच्या दोळ्या मुखार कितलो लोक आसा गिना कश्टांत येयलीं आसात पिडेस्त आसात आसात गिनात सैतानाच्या देंवचाराच्या उपादरांत शिरकोन पडलेलीं आसात गिनात आमी कितें करीचे मागच्या पयलें तुवें तुज्या खातीर पयलें मागायचे पयलें तुज्या कुटुंबा खातीर मागायचे पयलें तुजे प्रॉब्लेम सॉल्व जायचे तुज्या कुटुंबाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायचे हें सगळें नियंत्रण आसा जाल्यार मागीर आमी कोणा खातीर मागायचे थर्ड स्टेप हेरां खातीर मागचें तुवें मेंटली पयलें फिट्ट आसूंक जाय स्पिरिच्युअली फिट्ट आसूंक जाय ना जाल्यार आमी हेरां खातीर मागोवंक जायना मागल्यार तें फावो जायना मागलेलें तांकां मेळना आनी हांगा मागणें करिना जाल्यार एक पाताक म्हणटा सामुएल प्रवादी कितें हें पाताक आज पयल्या फावटी आमी आयकोचें वय मू 24 वरां आसात एका भावा एका भयणी खातीर आमी मागना जाल्यार आमी कितें करता देखून खाली कंतार म्हळ्यार लक्षांत जाता की आमी तें कंतार म्हणटा न्ही मागण्यांचें घर मागण्यांचें घर काळीज म्हजें मागण्यांचें घर मन म्हजें देखून मागणें करिनासतना कशें हांवें सरस्परा तुजे विरोध एक पाताक करचें म्हणटा सामुएल प्रवादी तो कितें करनासलो हेरां खातीर
मागून आसलो आनी ज्या दिसा तो मागान नासलो त्या दिसा एक पाताक जाल्या म्हणच्या बरी तितलें सिरियस ताणें ताच्या लायफान तें घेतिल्लें. देखून तुमी सामुएल प्रवादीची चरित्रां जीवन चरित्रां वाचल्या या आयकला जाल्यार सामुएल प्रवादी इस्रायलांत आसा पर्यंत जीव आसा पर्यंत इस्रायलांत झुजां नातल्लीं, लढाई झगडे रगत नातल्लें, रक्तापात नातलो. तो जीव आसा पर्यंत इस्रायलांत शांती आसली म्हणटा बायबल. जीव आसता पर्यंत तो भाव या ती भयण जीव आसता पर्यंत शांती आसली. जावंक पर्यंत सभेंत ह्या सभेंत ती नांवां घेवत आमी ती मनशां आसता पर्यंत तांकां शांती आसली म्हणून. सामुएल प्रवादी तो मागण्याचो मनीस मोगाळ भाव भयणीनो देवा लागीं घट्ट संबंध आसलो आनी हर एकांत देवान ताका सामर्थ्य दिल्ली की दिवना. हर एकांत सामुएल प्रवादीक सामर्थ्य आसली. कितलो देवा लागीं संबंध तितली तुजी सामर्थ्य तो वाडयता. तितलें तुवें करची कामां आसात पण तितलो तो फळादीक आनी सुपळ करता तो. आनी जितलें तूं मागणें करताय देंवचाराचेर आज कितें करताय हालयताय. ताजे पिल्लार हलतात. तूं हांगा मागण्यार दिंबेर पडलो म्हणटना ताजी पिल्लारां कितें जातात गडा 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 आनी कितलो वेळ आसा तितलो तो पयस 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 जाता. ताजे एटॅक आसा पळया पयस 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 तो वयता. जितले आमच्या देवा लागीं आज आमी कित्याक थोडी भिवकुरी कित्याक आमकां लज कित्याक आमी कंगाल जाल्या देवा लागीं आमचो संबंध घटना. आमी उतार आयकता वय स्तुती आराधन करता वय परत आमची तित्त परिस्थिती कित्याक येता. मोगाळ भावा भयणीनो सोमिया जेजू क्रिस्ता अशें आमी जाणा वय मू. सोमी जेजू क्रिस्त ताका कशें नांव आसा बायबलांत मध्यस्थ म्हणून वय मू मिडिएटर म्हणून वय मू. आतां खरो अर्थ आमकां थंय कळटा. मिडिएटर जालो मध्यस्थ जालो लोकां आनी देवा मदें तो मध्यस्थ जालो वय मू. मध्यस्थ जाल्ल्याचो अर्थ कितें मिडिएटराचो अर्थ कितें सगळ्या संवसाराची पातकां ताणें मिडिएटर या मध्यस्थ. मध्यस्थिके ह्या प्रार्थने म्हणटा देवा आनी मनशा मदें गॅप जाल्लें पातका वरवीं संबंध ना. देखून त्या गॅपान स्टँडींग इन द गॅप जेजू थंयसर उबो रावता तें गॅप फील करता. कित्याक तो योग्य आसलो गी ना तो योग्य आसलो देखून सगळ्या मनशाकुळाच्या पाताक ताणें ताज्या माथ्यार घेतलें मात्र न्हय त्या पातकांची सुटका सोडवून दिली गी दिवना. सैतानान स्ट्रायक बॅक करूंक जालें गी ताका ना कित्याक त्या पवित्रपणांत आनी त्या देवाच्या संबंधान तो आसलो देखून ताका स्ट्रायक बॅक करूंक जावना पलटवार करूंक जावना. आज आमी त्या संबंधांत आसून मागताना तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 2:5 वळयका 1 Timothy chapter 2:5. देव एकलोच देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच. देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी कोण तो आनी कोणेय सगळ्या संवसाराची पातकां आपल्या माथ्यार घेतली आसात गी. आमच्याच ब्रह्मावर पिरगजेंत रेतेर दिवंक एक ब्रदर आयिल्लो. त्या ब्रदरान देवाचे उतर दिताना हांगाचीच एक भयण त्या दीस थंय गेल्ली शुक्रारा दीस. त्या भयणीन म्हाका सांजेर सांगलें त्या ब्रदरान सांगलें खंय जेजू क्रिस्त एकलो मात्र मध्यस्थ न्हय सरस्पर देवान आणखी जायते मध्यस्थ दिलात म्हण ताणें सांगलें खंय. कोण मध्यस्थ दुसरे सांत भक्त. जेजू एकलो मात्र मध्यस्थ न्हय जायते मध्यस्थ आमकां सरस्पर देवान दिलात म्हणून ताणें नांवां सांगलीं खंय. हांगा पवित्र पुस्तक सत गे ब्रदरान सांगचें सत देवाचें उतर सत वय मू. कोण आसा मध्यस्थ आमकां जेजू क्रिस्त. कितले आसात मध्यस्थ आमकां सगळ्या संवसाराची पातकांचो भार कोणें घेतिल्लो खंयच्याय सांतान घेवनात आमी ना आनी घेवंक जायना. तो एकलोच मध्यस्थ. पूण आज मोगाळ भाव भयणीनो ह्या मध्यस्थान केल्लें काम तुवें आनी हांवें इल्लें मोतींत हाडल्यार आनी कोणाय मध्यस्थाची गरज ना गरज पडना. त्या जेजू क्रिस्तान केल्लें तुमी पळयलां न्ही गी. तो मध्यस्थ कसो जालो म्हणल्यार तुमी जाणात जेजू क्रिस्ताची आतां चरित्र ताजे जिणयेन ताणें कितें बरें केलें म्हणून ताणें जायत्या देंवचार लागलेल्यांक कितें केलें सुटका दिली वय मू. पिडेस्तांक कितें केलें बरें केलें. हात नातलेल्यांक हात दिले दोळे नातल्यांक दोळे दिले कान आयकनातल्यांक कान आयकशें केलें मोन्यांक उलयशें केलें वय मू वय गी न्हय. सगळीं अजब अद्भुतां विस्मितां केलीं वय मू. केल्या उपरांत तो कितें करतलो कितें करतलो तो. मार्काचो वंजेल अवस्वर 6:40 ऐका. मार्क चॅप्टर 6:46 ऐका. पळया तो पिडेस्ताक गुण करतलो या देंवचाराक धांवडयतलो या 5,000 लोकांक जेवण दिलें उपरांत तो कितें करतलो ऐका.
लोकांक धाडण जातस लोकांक धाण जाताच तो मागणे करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. खंय गेलो तो? खंय गेलो मागणें करूंक? आनी येशी खंय आसा म्हूण सोदून गेलो की दोंगरार गेलो. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ बाबडीन हें भोव गरजेचें. हांगा सगळो दीस रेतीर जाता, रेतीर जाल्या उपरांत आमी खंय वयता? ओ आईचें पुरो जालें आबा, सगळो दिसाचें मागणें जालें आनी कांय मागोवंक ना म्हणून आमी जेजू बरी परत्यान मागणें करता उगी. पळया, तो देंवचार धांवडयतलो, पिडेस्तांक गूण करतलो. हांगा पळया लोकांक धाडले म्हणटा. कितल्या लोकांक धाडले? 5,000 लोक जेवलो वय मू. जेवणाचे अजाप केले वय मू. 5,000 दादलेच आसले म्हणटा. पुरा धरून 20,000 लोक जायत वय मू. बायलां भुरगीं नोकरां चाकरां एक 20,000 लोक जायत. 20,000 लोकांक अजापां करून देव जेवण दिलें. लोकांक धाडले आनी तो खंय गेलो? हांवें चिंतचें त्या जाग्यार खंय म्हणे हांव आसलो जाल्यार सगळ्यांकी फोन नंबर दिता आसलो. म्हजे फोन नंबर घेया, हांव एंड्रू ब्रदर हांव अजापा करताले, म्हजी वळख घेया, म्हाका मेळोवंक घेया न्ही. हांव म्हजें कितें करतालो पळया न्ही. जेजू हांव शिकचें कितलें आसा पळया. आतां खंय ल्हानशें अजाप केल्यार आमी म्हजो नांव, गांव, एड्रेस, फोन नंबर आमी पुरो दिता. हांगा एक पटी ब्रदर आयिल्लो. म्हाका कांय सत्संग बी रांदना. हांगा एक नवोच एक ब्रदर आयिल्लो. हांगा ताणें फादरचेरीन तांकां देवाचें उदार दिवंक दिलें. ताणें म्हणलें म्हज्या घरान हांव एका घरा मागण्यांक गेलो, थंय मस्त मुयो आयिल्ले, हांवें मागणें केलें, मुयो गेल्यो म्हणलें ताणें. आतां देवाचो दाखलो दिलो. बिरमोद हांगा देवण सकला वेचेंचो तोडो. एक 50 जाणां ताच्या लागीं फोन नंबर घेवंक. 50 हांगा ताणें देवणी वचून वो थंयच रावलो. एक 50 जाणां ब्रदर तुमचे नंबर द्या, ब्रदर तुमचे नंबर द्या. कित्याक वो कितें धांवडयता? एक सांगचें हांवें दाखलो. आज आमी ल्हानशें केलें काम जालें दक्षिण हो जालें आमी व्हडलो तीर मारलो म्हणून. नाही, जेजू तसो न्हय. तो डिमन्स पावर सैतानाचे देंवचाराची सगळी सकत लोकांची सकत कितें करतलो? आपणाचेर घेतलो आनी रातीक दोंगरार वचून बापाक ती सकत समर्पण दितलो. परत्यान तो बापाच्या सक्त्यान बरोवन सकला येतलो. परत्यान तो अजापां करतलो, विस्मितां करतलो. सगळी सैतानाची सकत आसा पळय देवाच्या भुरग्यांक कितली रेवडयल्ली ती तो आपणाच्या माथ्यार वण घेतलो आनी राती बापाक वचून दोंगरार समर्पण दितलो. दिंबेर पडून तो बापा लागीं मागणें करतलो. आमी हांगा येवन आलेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड आलेलुया सुम्या जेजू आर्गां दिता बांगडे कडी दिलाय. इतलें म्हणचे मागणें न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या मागण्यांत आमी कांय करूंक जायना. आणकी मुखार वचाचे, आणकी सकत जायचे. ह्यो काल डिमन पवार देंवचाराची सकत नाश करूंक जायचे. मागण्यांत आमी मुखार सराचे. आणकी एक ल्हानशें कितें कार्य जालें, काम जालें, ताच्या तांचे पाड घालून जेजू वचोंक ना. कितलीं ताणें व्हडलीं कामां केलीं तितलें ताणें मागणें चडयलें. कितें केलें? मागणें चडयलें. 20,000 लोकांक जेवण दिल्लो मनीस परत मागोवपाची गरज आसा गी. आमी जाल्यार वेते आसतले आमगी. पळया कितलो एक जेजूच्या तुवें शिकोवंक आसा पळया. रातभर तो मागण्यार आसतलो. बापा लागीं तो मागतलो. बापा लागीं मागून सकत आपणायतलो. दिसाक पिडेस्तांक गूण करतलो. देंवचारांक धांवडयतलो. वायट सक्तेंतल्यान लोकांक सुटका दितलो आनी देवाच्या राज धैर्यान तो प्रगट करतलो. कित्याक मोगाळ बाबडीन जेजूक बापा लागीं संबंध घट्ट आसलो देखून सामर्थ्य दिसान दीस कितें करतलो? जेजूची तो वाडयतलो, सामर्थ्य वाडयतलो. आनी जेजून मागणें करतना देंवचारचें राज कित्याक जातलें? हालतलें. कडा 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 कडा. देंवचार जेजू मुखार येतना देंवचार कितें म्हणटले? आमच्या खबरेक तूं कित्याक आयलाय? परमोन्नत देवाच्या पुता. जेजू कितें म्हणटलो? चुप, तोंड दाप. आनी सांगल्याक फुडें तोंड दांपून चुप रावतले. कशी सकत पळया, पदवी पळया. चुप रावतले. आनी जेन्ना आमी मागण्यार आसा लुकाच्या वांजेलान तुमी नाका वाचचें नाका. केदाळारी मागणें करा म्हणटा जेजू वय मू. मागण्यांत थीर रावा. खळा नासतना मागणें करा म्हणटा. खळा नासतना मागणें करा म्हणटा. कित्याक मागणें करीचे आमी? कित्याक म्हळ्यार हे देंवचार आसा पळया. देंवचार सोन देवा लागीं परवणगी मागते आसता. कितें मागता? परवणगी मागता. एंड्रू ब्रदर आसा न्ही ताका म्हाका दसूंक जाय. म्हाका इल्लेशें चान्स दी. वचून एंड्रू ब्रदराक म्हाका अटॅक करूंक जाय. म्हाका एक अवकाश दी म्हणून देंवचार वचून कोणा लागीं मागतात? पूण जेदोळ पर्यंत तूं मागण्यांत आसाय देवाच्या आत्म्यांत बरोवन आसाय जेजूक ती परवणगी दिवंक
जायना. पूण हांव मॅच पळोवन आसा, फिल्म पळोवन आसा, सिरियल पळोवन आसतना जेजू खुद्द म्हणटा वोस आतां एंड्रू फिल्म पळोवन आसा, आतां एंड्रू मॅच पळोवन आसा, वो बरो संदर्भ, वोस ताका अटॅक कर म्हणून जेजू खुद्द त्या डिमानाक कोणा लागीं धाडटा, म्हज्या लागीं धाडटा. देखून कळनासतना मागणारा वा म्हणलेलें जेजून कित्याक म्हळ्यार देवसार परवणगी मागून आसा, घडी घडी तो मागून आसा. ह्या भयणीक लगड काडी जे भावार्थांतलें, ह्या भावाचे कुटाम काडी जे भावार्थांतलें, हांकां जेजूतान पयस करी जी, म्हाका चान्स दी जेजू, चान्स दी म्हण देवसार कितें करतात. आनी जेजून परमिशन दिल्ल्या शिवाय देवसाराक कोणाक अटॅक करची सकत आसा गी. जॉबाच्या बुकान तुमी आयकला वय मू, सोरेस्पर देवान परमिशन दितर ताका मात्र ताका अटॅक करूंक जालें, ना जाल्यार अटॅक करूंक जायना कोणाय की. जुदासा विशयान तुमी आयकला मू, जुदासाक जेजून परमिशन दिल्ल्या शिवाय सैतान ताच्या भितर रिगलो गी. केदळा रिगुल्लो, उंड्याचो कुडको घेतलो, अळे तूं कितें करूंक वताय भावा तें कर म्हणून सांगल्या उपरांत सैतान ताच्या भितर रिगलो. जेदोळ पर्यंत जेजून परमिशन दिवना सैतानान जुदाच्या भितर रिगोवंक देव परमिशन दिल्ल्या शिवाय देवसारान म्हजे सागी येवंक जायना, तुमचे लागीं येवंक जायना. खुद्द देव परमिशन दिता. मोगाळ भावनेतली परिस्थिती तुवें आनी हांवें हाडटाना देवच खुद्द परमिशन दिता. सावला विशयान तुमी आयकोना गी, कितें आयकलां, सोरेस्परान धाडलेलो खुद्द एक दुश्टात्मा सावला कितें करतलो. त्या दुश्टात्म्याक वाट उक्ती केल्ली कोणें, इनवायट केल्लें कोणें, ताका लिगल ग्रावंड चालू कर दिल्लो कोणें, सावलान खुद्द. ताका वाट उक्ती केल्ली कोणें, देवा विरोध रावलो, मनशाची पक्षा घेतली आनी ताणें देवसाराक कितें करून दिलें, वाट उक्ती करून दिली. देवा संगत संबंध आसलो, मागण्यांत घट आसलो, देवाच्या उतराचेर तीर आसलो जाल्यार आसतना देव ताका परवणगी दिना, दितो ना. म्हजे विशयान हांव सांगता, केदोळ पर्यंत हांव मागणार आसा, भावार्थांत देवा लागीं संबंध आसा, जेजू म्हाका देवसारा परवणगी वचून एंड्रूक दोस म्हण दिना, केन्नाय साध्य ना. आनी फावो नासतना आमी जर ह्या मागण्यांत भितर सरता, हेरां खातीर मागता जाल्यार आमी कितें करता, आपायाच्या जाग्यार आसा वय मू. एक क्लासीक एग्जाम्पल हांव तुमकां दिता, कित्याक हांव कितें उलयतां पळया तें बायबलांत आसा आनी बायबल म्हाका सपोर्ट करता. म्हजे काणयो हांव उलयना, येदोळ पर्यंत हांव उलयलो देवाचे उदार उलयलो वय मू, वाऱ्यार उलयलो गे ना. बायबल म्हाका सपोर्ट करता, कितें हांव उलयतां तें जाता पळया. फावो नासतना जर हाच्या पयलें आमी आयकल्लें मध्यस्तिके, ह्या मध्यस्तिके प्रार्थना म्हळ्यार हेरांची पथकां कोणाच्या माथ्यार आसात, आमच्या माथ्यार आमी घेवन उबी आसा. आनी आमी फावो नासतना खुद्द आमी पथकांत आसा आनी हेरां खातीर आमी मागोवंक वयता जाल्यार देवाचो क्रोध कोणाचेर येता, आमचेर येता वय मू. त्या खातीर एक धाकलो पळया, नादाब आनी अबिहू म्हूण दोग जाण आसले. नादाब आनी अबिहू हे कोण गे म्हळ्यार आरोनाचे पूत, याजकाचे पूत. हाच्या पयलीं आमी आयकल्लें वय मू, याजक आनी याजकाच्या पुतांनी पथकाची बली पेटयतना तें मांस कितें करूंक आसलें, तांणी खावंक आसलें. हे दोग पळया खावंक भियेतात, कित्याक म्हळ्यार हे पवित्रपणांत नात, देवा लागीं बरो संबंद ना, खावंक भियेतात. भियोन कितें करतात गी म्हळ्यार ती पथकाची बलयेचें मांस खावच्या बदलाक लासून उडयतात. कितें करतात, आतां लासून उडयतना देवाचो क्रोध देवा विरोध वेताना, देवाचे नियम तांणी मोडटाना देवाचो क्रोध कसो तांचेर येता पळया. लेविटिकस चॅप्टर 10 वर्स 1 आनी 2 आयका, कसो देवाचो क्रोध तांचेर येता पळया. लेविटिकस चॅप्टर 10 वर्स 1 आनी 2 आयका. आरोनाच्या पुतांनी, ते हेडिंग वाच कोण ते, नादाब आनी अबिहू. नादीब आनी अबिहू, आरोन याजकाचे दोग पूत. आरोनाच्या पुतांनी नादाब आनी अबिहू हांणी आपापले दुंपा ताटे घेतलें. तांणी ताचेर उजो आनी धूप घालो आनी सर्वेस्परा मुखार आडवारलेलो उजो पेटयलो. कसलो उजो पेटयलो, त्या पथकाच्या बलेचे मांस निजाकी तांणी कितें करूंक आसलें, खावंक आसलें वय मू. तांणी कितें केलें, खावच्या बदलाक तें मांस लासून उडयलें. म्हणल्यार उज्यांत लासूंक नातलें, सोरेस्परान तें आडवारलेलें. नियम ते न्ही, नियम मोडलें, आडवारलेलें केलें. देखून कितें जालें मुखार, सर्वेस्पराच्या नियमा प्रमाणे तो नातलो. सर्वेस्पराच्या नियमा प्रमाणे तो नातलो. देखून सर्वेस्पराचे सदरेतावन उजो भायर आयलो. सर्वेस्पराच्या सदरेतावन उजो भायर आयलो आनी ताणें तांकां बसमून सोडलें. कितें जालें, नादाब आनी अबिहू कितें जालें, बसपून सोडले. ते मरण पावले, मोर्न गेले. कित्याक,
लोकांच्या पथकांचो भर कोणाचेर आयलो, तांचेर आयलो आनी ते पवित्रपणान नातल्ले, ताका ते योग्य नातल्ले आनी देवाचे नियमी तांणी माडले. पळया मोडले ते पथकांच्या बलेचे मास खेल्यारी ते मरतात. कित्याक ते फावो नांत, त्या पवित्रपणान नांत, देवाच्या संबंधान ते नांत, खेल्यारी ते मरतात. खाय नासतना भिवन ताणें लासून उडयले जाल्यार ते बचाव जाले की थंयसरी देवाचो क्रोध पेटलो. पळया म्हणजे आमी कितली बुद्वंतकाय वापरल्यार देवा तोंड चुकोवंक जायना. म्हणच्याक एक सत मनीस भारी बुद्वंत न्ही, कितली बुद्वंतकाय तुवें वापरल्यार सरेस्परा देवाच्या शिक्षेंतान आमी चुकोवन घेवंक तो नितीदार देव मोगाळ बाबा भयण्यानो. मनीस भारी बुद्वंत, मनीस कितली बुद्वंतकाय करता पळया. ह्या जाग पळया कितली बुद्वंतकाय करता ते पळया. खा म्हणले लासून उडयले, केल्यार मेले, लासून उडयल्यार मेले. देखून हें पुरा तुका आनी म्हाका हें सगळें पवित्र बायबलान धाकलें कित्याक बरयलां? तुज्या आनी म्हज्या बऱ्यापणाक बरयलात वय मू, भियोवंक या बेश्टावंक न्हय, तुज्या आनी म्हज्या बऱ्यापणाक ते बरयलात, उपकारा पडच्या खातीर ते बरयलात. मोगाळ भाव भयणीनो, ही सगळीं सतां आमी जाणा जाताना मागणें म्हळ्यार कितें? कशें आमी मागयेत, कशें त्या पवित्रपणांत आमी जियेजे, कसो देवा लागीं संबंध आमचो आसा जे, आनी मागण्याचो प्रतिफळ कितें, कितें वायट आमी नाश करूंक शकता, हें पूर आमकां समजणी मेळटा की मेळना? सगळी समजणी देवाच्या उतरांत तुका आनी म्हाका मेळटा. मागण्या वरवीं कितलें बरें जाता पळय तितलें वायटूय जावंक साध्य आसा. कितलें वायट आमी हेरांचे पयस करूंक साध्य आसा, तितलें हेरांचें वायट आमच्या माथ्यार येवंकय साध्य आसा. आज थोड्यांक इल्लीशी एक 4 देवाची उतरां आयिल्लीं, बायपटा जाली, इल्ले 4 संगती कळीत जाल्ले तक्षण हांवें आतां सुवार्ता प्रगट करीचे, हांवें आतां सभा बांदीचे, हांवें आतां प्रिचर जायचे म्हणजे भारी शॉक आसता मनशांक. हांवें जायत्या पडी सांगिल्लें. म्हज्या सांगात हांगा वस्ती रितीर गेलो एक भावान, 20 वर्सांचो भुरगो, 20 वर्सांच्या भुरग्यान वस्ती पयल्या पटी वस्ती रितीर आयिल्लो. 5 दीस वस्ती रितीर जाली. ताज्या पयलीं हांवें म्हाका दिसता 30 वस्ती रितीर केल्यात, 30 न्ही 35 केल्यात म्हाका दिसता. एक वस्ती रितीर जाली, बायबल हातांत घेवन भायर आयलो, कारभार घेवन म्हाका मेळ्ळो. ब्रदर आतां म्हाका जायती सतां उगडापी जाली ब्रदर. वय गी कितें करताय? आनी ना ब्रदर म्हाकाय प्रिचर जायची ब्रदर तुमच्या बरी. कितें जायची? प्रिचर जायची. हांवें म्हणलें प्रिचर जावचें देवान फाव केला जातलें, तें कुशीन दवरी. कळनासतना एक म्हयन्याक एक पटी म्हणी येवंक हांगा प्रयत्न कर म्हणलें रेतेरीक, देवाचें उतर आयकूंक. आयलो एक 2-3 म्हयने एक पटी आयलो. 15 दिसांक एक पयले पटी हप्त्याक आयलो, मागीर 15 दिसा म्हयने. आतां लागीं 2 वर्सां जालीं. खंय आसा म्हूण खबर ना, खंय प्रिचींग करता म्हूण खबर ना, खंय प्रिचींग करता म्हणून म्हाका खबर ना. आमकां आशा आसा, कुडली आशा जाता. वय हांवें सभा बांदीची, हांवें प्रिचर जायची, हांवें अशें लोकां बसोवन शिकयची, आशा आसा. पूण ती आशा मोगाळ बाबडीन पंता पावता गी. मागणें म्हणल्यार आमी देवाची कृपा जोडीची की देवाच्या क्रोधाक आमी बली जायची. मागणें म्हळ्यार देवाची कृपा, दिसान दीस सोडून आमी ताका लागीं जायचे. हांगा कितें जालें पळय, ह्या जगाचे पूत ताच्या क्रोधाक बली जाले, जिवाचो सत्यानाश जालो. असले मागणें जाय गी आमकां नाका. तेज्या बदलाक अर्गान दिवन बसचें बरें. थोड्या फंक्शनांनी, थोड्या क्रिस्तांवांच्या कार्यांनी वचून खुद्दां हांसुल्लो आसा, घट्ट हांसला हांव. कित्याक जाणा ती? थोड्या कार्यांनी, थोड्या संदर्भांनी, आत्मीक कार्यांनी मागणें करूंक दितात. मागणें करतलो मनीस खुद्द पान खावन, पान फोड खावन, तोंड इतलें तांबडें करून, सायडीन हांगा गुडका आसा, गुडका दवरून तांबचो पप्पा आनी ते सोरो बियर येताना ग्लास घेवन आयल्यार बाटलीचो दवरून वचले, परतान कित्याक येताय? मसाल्याक मागणें करूंक दितात मोगाळ. ते मागणें करतात, ते इल्ले बरें टॉनीक घालनासतात, तेजो बरो आवाज येता, उतरां येता. मागिराचो प्रभाव कितें, परिणाम कितें तांकां कळीत. देखून तुमच्या मदें जायते पिडेस्त कित्याक म्हणटा देवाचें उतर. आज जायत्या कुटुंबांत मारेकार पिडा कित्याक भितर रिगला म्हणटा देवाचें उतर. आज जायते तुमच्या मदें मरण पावले कित्याक म्हणटा देवाचें उतर. ते पावो नासतना, त्या पवित्रपणांत नासतना मोगाळ बाबडीनो आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडूंक जायना. आमी जायत्या पोटी मागणें न्हय, देवाचें नांव आमी व्यर्थ काडटा. आनी व्यर्थ काडलेलो शिक्षा बागार वेचना म्हण पवित्र बायबलच सांगता. पान खावन, सोरो पिवन, आमाल पिवन आज कितले जाण सभांनी मागणें चलोवन व्हरतात, कार्यांनी मागणें चलोवन व्हरतात. त्या दुमट्याच्या घाणीन तांच्या लागीं वचोंक जायना मनशाक. देव रावात गी, उलयांनी पळयतात मग रावात गी तांचे. ते त्या दुमट्याच्या घाणीन तांच्या लागीं वचोंक जायना. आमी पास जावंक जायना मनशान.
देव खंयचो देव रावता म्हाका कळीना तांचे ते कित्याक असली शिक्षा मागीर तुका आनी म्हाका आसा मोगळा भाव भयणीनो आमी कितलें खालती जाता देवा मुखार कितलें आमी खालती जाता तितलें आमकां देवाची कृपा लाभता वय मू लाभता पळय लागना तितलें आमकां कृपा लाभता आतां हें घडीत जाल्ल्या दक्षिण मैजेचो राग आरोनाचेर पेडटा कोणाचेर मैजेचो राग हारोन ह्या जगाचेर पेडटा आनी हारोनाक तो उलयता कित्याक तूं मुखार सरून कित्याक तुवें बातकाबिलेचें मांस तुवें कित्याक खावनाय गे म्हणटा तूं कित्याक मागीर मुखार वचोनाय गे म्हणटा मैजे त्या वेळार थंय नातल्लो तो हारोनाचेर रागार पेडटा हारोनाक उलयतना हारोन कितें म्हणटा ताका जाप दिता पळया हारोनान दिल्ली जाप आयकून मैजेक समाधान जाता कसली जाप तो दिता पळया तातूंच चॅप्टर 10 वर्स 19 आनी 20 ऐका तेन्ना आरोनान मैजेक म्हळें तेन्ना आरोनान मैजेक म्हळें आज तांणी आपली पातका बोली आनी होम बोली सर्वेस्परा मुखार भेटयल्या जाल्यार ताणी भेटयल्या जाल्यार हे निर्भाग म्हाका फावो जाला हे निर्भाग म्हाका फावो जाला पातका बोलयेचें मांस हांवें आज केल्लें जाल्यार पातका बलयेचें मांस हांवें आज केल्लें जाल्यार सर्वेस्पराक तें मानवतें पळया जर तांच्या बदलाक हांवें केल्लें जाल्यार तें मानवतें गी ती जाप आयकून मैजे कितें जाता हें आयकतच मैजेक तृप्ती जाली पळया त्या आरोनान याजकान दिल्ली जाप आयकून मैजे कितें जालें तृप्ती जाली तो म्हणटा म्हज्या पुतांच्या जाग्यार जर हांवें ती केल्ली जाल्यार तें देवाक मानवता गी म्हणटा कित्याक मानवना गी म्हणल्यार पळया ताजो अर्थ कितें म्हणटा ताचे 2 जाण पूत मेल्यात वय मू एकच दीस 2 जाण पूत मेले वय मू आतां 2 जाण पूत एकच दीस मेले म्हणटना तो मेंटली सारको आसा गी मेंटली सारको आसा गी ना तो ताजे मेंटली तो सारको ना देखून ताणें सरस्वरा मुखार गेल्यार ताजे मागणें देवाक मानवता गी ताणें तें खावची ताका मानवता गी ना एक पावटी कितें जाता गी म्हळ्यार मोगळा भावडीन आमीच मेंटली सारके आसना आमकांच हेरांच्या मागण्याची गरज आसा आनी आमी कितें करता हेरां खातीर कितें करूंक वता मागणें करूंक वता हांगा तो हारोन सारकी जाप दिता पळय मेंटली हांवच सारको ना हांवच खंतीर आसा 2 पूत म्हजे मेल्यात आनी ही खंत घेवन हांव जर देवा मुखार वता जाल्यार हांवें करची करनी देवाक मानवता गी म्हजेंच मेंटली कितें ना समाना एक पावटी दाखल्या खातीर सांगता हांव आतां हांगा देवाचे उतर दिता वय मू तुमी आतां एंड्रू ब्रदर देवाचे उतर दिता म्हणून कले संगती जाल्यार कितें करतात ब्रदर म्हजे खातीर मागा ब्रदर म्हजे खातीर मागा म्हणटात मनीस भारी शर्मिला इन्सान बहुत शर्मिला म्हणटा शर्मिला म्हणल्यार एक बहीण मागण्या घेता ती न्ही मनीस भारी लजेचो कसो लज ताका लज कितें मनशाक कसली लज जाणात गी सत सांगोंक लज मनशाक लज कितें आतां म्हजे लागीं मागा म्हणटाना जावं पुरो हांव वस्त्री तरी घेवच्या पयलीं म्हज्याच बायले लेगीत लढाई करना येयला दाखलो दिता हांव कर येवना म्हज्याच बायले लेगीत लढाई करना येयला ताका म्हाका उतार बासना आनी तेणें म्हाका धाडला वस म्हणलें हांवें येवन तुका पळयता गो म्हण सांगून हांवें येयलां हांगा रेतेरीक आनी कोणी म्हाका मागोवंक सांगतना हांव मागोवंक योग्य आसा गी हांव मेंटली सारको आसा गी हांवें हेरा खातीर मागयेत गी हांव सत्य सांगता गी हांगा हळे खंडीत हांव शांती लागीं लढाई करना येयला बायल लेगीत लढाई करना बाबा म्हज्या खातीरच मागचेर आनी गरज आसा आमी सांगता गी आमी सांगूंक सांगना आज हे सांगची गरज कोणेंय तुका मागोवंक सांगलां तूं योग्य ना जाल्यार मेंटली हांव सारको ना स्पिरिच्युअली हांव सारको ना हांव खुद्द पातकान पडला म्हाका मागण्याची गरज आसा बाबा आज म्हाका मागोवंक जायना म्हण सांगाची तुवें आनी हांवें त्या दाळा देवाचो क्रोध आमी चुकयता जायती पिडाशिड आमी चुकयता जायतें वायट आमचेर येवचें आमी कितें करता तें आमी चुकयता सत्य सांगा हांव योग्य नाच मागोवंक हांव फावो नाच मागोवंक हांव खुद्द मेंटली डिस्टर्ब आसा ह्या म्हज्या कुडींत भलायकी ना म्हाका मागोवंक जायना ह्या देवा लेगीत म्हजो संबंध ना तुटला हांव आतां मागणें करूंक जायना मनीस मारी मनशाक लज कितें म्हणल्यार सत सांगूंक लज पूण ह्या संगतींत आमी सत सांगूंक लज करची गरज कितें जालां सत सांगा कित्याक मोगळ भाव भयणीनो आमी जायतें बऱ्यापण जोडटा कित्याक आमी हांवच मेंटली डिस्टर्ब आसा कोणाय खातीर मागल्यार म्हाका मागोवंक जाता गी दोळे दामतना उडास म्हाका येता कितें शांती आयिल्लें जाल्यार हांगा अशें मागणें कितल्या फावटी आमी केलां कांय फायदो ना एक हप्तो मागणें करीत नाका मेंटली समानाय कितें कर मागणेंच करिनाका कांय व्हड ना काली अर्गान बी आनी केन्ना तूं सामा आसाय शांतीन आसाय सगळें बरें आसा त्या दाळा मागणें कर देव तुका कितें आसा लग्न आसा त्या दाळा
आमी लढाई झगडे वायट करून आमी मागणें केल्यार ते कांयच प्रतिफळ हाडिना म्हणटा देवाचें उतर. कांयच आमकां बरें जायना. आनी चडावत मोगळ भावना मागणें म्हणटना मुखार आमी इल्लें आयकवया. आतां आमी हांगा विनवणें करता मागणें करता जाल्यार खाली हांगा मात्र न्हय, हांगा मात्र मागणें करच्या मनशान हर एका वेळार मागण्यांत आसूंक जाय. तो घरांत आसूं दी, कुटुंबांत आसूं दी, कामांत आसूं दी, सभेंत आसूं दी, हर एका वेळार देखून हांवें पयलीं सुरवेर एक उतार सांगलें. मागणें म्हळ्यार उलोवचें न्हय, मागणें म्हळ्यार आमची जिणी कितें जायची, मागणें निजायकी. आतां हांव हांगा येतां, देवाचें उतर दितां. म्हज्या गांवांत कोणें म्हाका पळयल्यार सांगाचें निजायकी ओ भाव तें देवाचें उतर दिता, ओ ब्रदर देवाचें उतर दिता. कित्याक म्हळ्यार ताजी जिणी पळोवन आमकां कळटा. उतर आयकूंक ती येवनात पूण ताजी जिणी पळयतना कळटा निजायकी ओ भाव या ही भयण मागण्यार आसा म्हण आमची जिणी हेरांक आमी दाखोवंक जाय. आनी मुखार आमी आयकवया मातेवाचो वांजेला वसवर 6वी ओळ, मॅथ्यू चॅप्टर 6:6. कशें आमी मागोवंक जाय, खाली सभेंत मात न्हय, एक सुरू आसतानाय घरांत आसतानाय मागोवंक जाय म्हणटा जेजून सांगलां. पूण तूं मागताना तुज्या गुपित कुडा भितर रीग, गुपित कुडा भितर रीग, दार धांप आनी थंय गुपित आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. पळय आमी सभेर आसतानाय मागाची, पूण आमी एक सुरू आसतना आमी कितें करूंक जाय, मागणें करूंक जाय. संबंध देवा लागीं आमी तुटोवंक ना, कनेक्शन तुटोवंक ना. हप्त्यांत एक पटी शनिवार हांगा आयलो, आज मागणें जालें न्हय, मागीर आमी 5 दीस सांतेंत संवसारांत काली कामांत न्हय. मोगळ बाबा भयण्यानो, जेजू म्हणटा सभेंत आसतानाय आनी एक सुरू आसतानाय तुवें कशें आसा जी मागण्याच आसूंक जाय. तो संबंध तुटोवंक ना, कनेक्शन तुटोवंक ना. आमकां आमचे मोबायल आसात वय मू, वायफाय ना जाल्यार कांय आसा गी मोबायलांत, नेट ना जाल्यार कांय आसा गी. वायफाय आसल्यार मात्र सगळें आमी पळोवयात वय मू. त्याच प्रमाणे तुजें आनी म्हजें तें कनेक्शन आसा जाल्यार केदाळार आमी बरेपण पळोवयात. केदाळार आमी बरेपण पळोवंक जाता, ना जाल्यार पळोवंक त्या मोबायलाक कसो पळय अर्थ ना. तशें ह्या मोबायलाक कांय अर्थ ना, तें कनेक्शन ना जाल्यार खंयचोच अर्थ ना. कुडा भितर वचून माग या माळयेर वचून मागयेत म्हणटा देवाचें उतर. खंय वचयत, टॅरिसार वचून माळयेर वचून मागयेत म्हणटा. तुमी पयल्याचीं घरां पळयल्यांत मग आतां परत टॅरिसार स्लॅबा जाल्यात वय मू. पयल्याच्या घरां पळयलां कशें आसलें, वयर कितें आसलें, माळय आसले वय मू. आनी पेद्रू माळयेर वचून मागतालो खंय, खंय मागतालो. दंताची कृत्य वसवर 10:9 वळयका, पेद्रू माळयेर वचून मागतलो खंय. जावंक परत ताजें कूड नातलें, कूड बंद करूंक नातलें देखून माळयेर वयतालो. पळया दुसऱ्या दिसा ते आनीकी पयनार आसून शहराक लागीं पावतना 2 पार परतल्या उपरांत पेद्रू मागणें करूंक घराचे उक्ते माळयेर चडलो. पेद्रू खंय चडलो, आमी खंय आमच्या आबान आमायन लाडू करून दवरल्यार मात्र माळयेर चडचे न्ही. पयले लाडू करून साकल्यो करून खंय दवरताल्यो, ती न्हिदल्या वेळार लो आमी सोदताल्या वचून. हांवें सोदला खंयच्या मडकेंत दवरल्यात, खंय बंद करून दवरल्यात, खंयच्या चंद्रांत दवरल्यात म्हणून, चंद्रांत दवरल्यात म्हणून. पूण पेद्रू लाडू सोदूंक वचोना, खंय गेल्लो तो. एक चोरो पळया, दिसाक देवाचें उतर दिवचें, दुश्टात्म्या काडचें, खोट्यात्म्या काडचें, लोकांक बरेपण करचें. मागीर वेळ मेळिल्ल्या तक्षण एक चोरो आसतना तो मागण्यांत देवाच्या संबंदांत मोगळ भावा भयण्यानो. देखून तुका घरांत डिस्टर्बन्स आसा जाल्यार माळयेर वचयत, टॅरेसार वचयत, खंय वचयत, कुडां ती बंद करयत. खंय जाल्यार तुका मागोवंक जाल्यार सय, मागणें करूंक जाल्यार सय, कांय भिवची गरज ना. अर्थ कितें, आमी संबंध तुटोवंक ना देवा थावन. की वेळ मेळ्ळो, फुरसत आसा, टायम आसा तर सम्या परत्यान कनेक्शन. तशें जेजू कसो आसलो पळय त्याच प्रमाणे जेजूचे शिस वय मू. जेजू दोंगरार चडलो आनी पेद्रू माळयेर चडलो. आंध्रू खंय चडलो, तुमी खंय चडल्यात, हें गरजेचें. पेद्रू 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 कितले वर्सां जावन आमी आयकता वय मू. जेजू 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 कितले वर्सां जावन आमी आयकता. आमी खंय चडल्या हें गरजेचें. आमी कितलें मागणें करता, आमी कितले देवाचे संबंध आसा, आमची कितली सामर्थ्य दिसान दीस वाडोवन आसा, आमी कितली वायट सकत नाश करूंक शकता हें गरजेचें मोगाळ भाव भयण्यानो. हें गरजेचें. इसाया प्रवादी पळय केदळा मागतलो. इसाया 26:9 वाच. इसाया प्रवादीचो बूक वसवर 26:9 वाच. रातच्या वेळार म्हजो आत्मो तुका आशेता. खंयच्या वेळार,
आमकां रातच्या वेळार कूड न्हीद आशेता वय मू वय गे नाही कोणी उलयनात आतां तुमी कशें उलोवचें आमची कूड दिसाकच न्हीद आशेता ब्रदर केदळ आशेता दिसाकच न्हीद आशेता ब्रदर हांवें खाली रातीची न्हीद आशेता म्हणलें पळया प्रवाद्यांत हांव शिकाचें मोगाळ भाव भयण्यानो इसाया प्रवादी सगळो दीस देवाची सुवार्ता प्रगट करतलो वय मू वय गे न्हय देवाची खबर लोकांक व्हरून दितलो शहरा शहरांनी हळ्ळ्या हळ्ळ्यांनी तो घुंवतलो ताका मागोवंक वेळ ना मागणें करूंक वेळ ना सगळ्यांक देवाची खबर दिवन निमाणें पुरासाण आतांच्या बरी काही कारां बायकां बसां आसात गे त्या दाळा नांत सोलोन वसाची 11 नंबर बस मात्र हां कालनडिगे चलोन उंच वसाची शहरा शहरा हळ्ळी हळ्ळी गेल्या त्या खरेंच म्हजी रितीर जाली म्हजो बॉम्बे एकलो म्हजो कजीन भाव आसा भाव सिरील म्हणून तो हांगा गेल्लो खंय बिहारांत 1 म्हयनो ते रितीर दिवंक गेल्ले थंय म्हणटा हांगाच्या बरी थंय रोड आसात गी बिहारांत इतली वाहन आसात गी एका इगर्जेतून आनी एका इगर्जेक चलोन उंच लोकांनी वयचें खंय चडावत सारकें मारो गिनात आमच्या हांगा इतलें इम्प्रुवमेंट जालां पळय थंय तें परत तितलें इम्प्रुवमेंट आनी परत जावना पिरगजेतून पिरगजे कितलो लोक चलोन उंच वयचे जाल्यार 1,500 वयर लोक आसतलो एका पिरगजेंत बिहारांत तशें मोगाळ बाबडी इसाया प्रवादीची जिणी पळया दिसाक ताका मागणें करूंक पुरसत व्हडलो प्रवादी ताणें केल्ले प्रवाद आतां पुरा जाले वय मू इतल्या व्हडलो प्रवादी जेजू क्रिस्ता विशयांत व्हडले प्रवाद केल्लो मनीस मोगाळ भावपडीन राती कितें करते आसा आमच्या कुडीक राती कितें जाय मागणें जाय न्हीद जाय रातीचें सोड आमची कूड दिसाकी न्हीद आशेता तो रातीचें मागणें करतलो राती सरस्परा देवाक मेळटलो मोगाळ भावा भयण्यानो दिसाक लोकांक बरेपण करतलो लोकांक देवाची वळख दितलो कितें वायट सकत आसा तो मोण घालतलो सरस्पराच्या नांवान आनी परत्यान राती वचून ते सगळे वायट सकत देवाक समर्पण दिवन आपलो संबंद तो घट करतलो देवा लागीं आनी कितलो देवा लागीं संबंद घट जातलो देव तितली ताची सामर्थ्य वाडयतलो आजे उतर तुमी घट्ट धरा कितलो तुजो देवा लागीं संबंद घट जाता देव तितलीच तुजी सामर्थ्य कितें करता तो वाडयता दिसान दीस तुवें घरच्या हर एका देण्यांनी तो आशिर्वाद घालता तुजी सामर्थ्य वाडयता रातीक मागणें करतलो रातीक देवाक तो मेळटलो देवाचो उगडास काडटलो आनी सगळो दीस सुवार्ता प्रगट केल्ल्या खातीर बरेपण जाल्ल्या खातीर रातीक तो देवाक कितें करतलो अर्गां दितलो होगळाप दितलो आनी मोगाळ भावपडीन आमी मागण्यांत चड वेळ काडची गरज ना म्हणटा जेजूस म्हणटा माथ्या वचवांजेला वचवर 7 आनी 8 आमी आयकूया मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 7 आनी 8 मागण्यांत आमी चड वेळ काडची गरज ना त्या शिवाय तुम्ही मागताना अनभावार्थ्यां बरी जायते बडबड नाकात कितें करिनाकात बडा करची गरज ना या सांगिल्ल्यांचो सांगची गरज ना ಹೇಳಿದ್ದನ್ನೇ पुन्हा ಹೇಳಬೇಡಿ चड आमी उलोवची गरज ना कित्याक म्हळ्यार आमचे सगळे विशय देवा कळीत आसा गी ना सगळी कळीत आसा म्हण थंयच म्हणटा मुखार वाच यथेष्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ते चिंतात ते चिंतले फारीजेव चिंताले तुम्ही तांचे बरी करिनाकात आमी तांच्या बरी करची गरज ना कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच आमी ताज्या लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा आज तुमी इतले भाव भयणी भुरगीं आसात म्हाका धर आमकां कितें जाय कित्या खातीर आयला म्हण ताका कळीत आसा गे ना आमी ते सांगची गरज परत सांगची गरज ना मोगाळ भाव भयणीनो उपदेशकाचो बुक वचवर 5 पयली वळग्या वाच 1 आनी 2 वाच 5 1 आनी 2 वाच उलोवंक दरवड करिनाका देवा मुखार चिंतिनासता बसवण्यो करिनाका आनी देवा मुखार चिंतिनासतना बसवण्यो करूंक वचनाका कित्याक देव सर्गार आसा आनी तूं पृथ्वेर आसाय देखून तुजी उतरां थोडींच जावं जायत्या हुस्क्या वरवीं सपनां पडतात कित्याक आमी चड उलोवची गरज ना म्हळ्यार आमी उलोवच्या पयलींच देव आमचे सगळे विशय कितें जाणा आसा गी ना कळीत आसा गी ना हाच्या पयलीं तुमकां आतां बरो दाखलो हांवें हांगा चोच दिवयेत फादर जेरीन हांगा हर एकल्याक 3 मिनटां अर्गां दिवंक टायम दिल्लो वय मू दिल्लो की दिवना तुमी 3 मिनटां 30 मिनटां गेली ती वय मू
उलयते गेला सांगते गेल्यात चड चड मागण्याचो वेळ वाडयलो निमाण्या फादरजिरीन कितें केलें आतां तें तुमी बरें आयका आनी कंतारा म्हणून वय मू चड उलोवची गरज ना चड सांगची गरज ना जाता तितल्या मोठ्यान मागणें केल्यार पावता देवाक मानवची उतरां ताका मेसवची उतरां थोडींच उतरां घालून आमी मागणें केल्यार पुरो जायतो वेळ तातूंत पाड करची गरज ना म्हणून देवाचें उतर अशें म्हणटा कित्याक ताका सगळें कळीत आसा आमचे सगळे समस्ये पिडा गरजो विघ्नां अनवारां सगळें ताका कळीत आसा आमी कांयच सांगची गरज आनी मागतना कशें मागाजे थोड्यांनी सांगचें आसा न्ही दिंबेर पडोवनूच मागाजे बसोनूच मागाजे न्हिदोनूच मागाजे कशें मागाजे आमी दिंबेरच पडोवन मागची गरज आसा गी बसोनूच मागची गरज आसा गी पळया देवाचें उतरच म्हणटा सर्व ताज्या नांवान दिंब्यो मोडटले म्हणून फिलिपिकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:10 आमी आयकुया फिलिपी चॅप्टर 2:10 अशें ताणें कुशी वेली ताणें कुशी वेली बागवजय म्हूण ह्या नांवाक हरी एक दिंबी बागवाजे म्हणून ह्या नांवा म्हणजे जेजूच्या नांवाक हरी एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आतां हरी एकल्यांक दिंबी घालूंक जाता गी जायना थोड्यांकी पांयां गांठी दूख आसात थोड्यांकी आर्थरायटिसाचे प्रॉब्लेम आसात वय मू तांकां दिंबी घालूंक जायना तसल्यांनी बसोन मागणें म्हण येता वय मू थोड्यांक बसोन म्हणूंक जायना बसतना न्हीद येता बसोनूच मागणें म्हळ्यार कितें जाता न्हीद येता तांणी कशें मागणें करीत इल्लें चलोवन चलोवन फाटीमुखार वचून मागणें करीत कांय तोंदरे आसात गी आनी थोडीं जाणां इतलीं मोटीं आसात की तांकां दिंबी घालूंक जाता गी इतली मोटीं आसता तांणी दिंबी घाला तांच्या गांठी खुद्द फुटोन पिटो जावंक वचूंक तितली वेट आसता बॉडीर तांणी दिंबी घालूंक जायना तांणी बसोन म्हण येत चलोवन चलोवन म्हण येत कशेंय म्हण येत देवान खंय सरी तुवें अशेंच मागणें करचें म्हण सांगलां गी ना तुजी बॉडी तुका कशें सपोर्ट करता पळय तुजी कूड तुका कशें सपोर्ट करता पळय तशें तुवें आनी मागणें करियत दिंबी घालूंक जातालें दिंबी घालूंक उबें रावंक जातालें उबें रावंक बसूंक जाल्यार बसून काही जायना जाल्यार हांगा थोडी वस्त येतले म्हळ्यार हांगा बेड्ड दवरतात वय मू तुमकां न्ही सारकें आसल्यांक न्ही आतां तुमी चिंत्रकात येवंचे जाता आमकां बेड्ड दवरतात म्हणून ते पिडेस्त तांकां कोणा पेंगटा कांयच बॉल ना पळय तांकां हांगा कितें दवरतात तिनी दोनी हांगा आयकतात देवाचें उतर न्ही दोनी न्हिदल्या कडे ते मागणें करतात की करिनात आमची कूड बॉडी कशें सपोर्ट करता तशें आमी मागणें करचें देखून मोकाळ बाबडी न्हू पूण मागणें करचें आमी सोडूंक ना तेसलोनिकाकारांक बरयल्लें पयलें पत्र वस्वर 2:9 वास 1 तेसलोनिकाचें पुट 2:9 वास भावा भयणीनो आमचे वावंटीचो आनी मिनातेचो तुमकां उगडास आसतलो वावंट आनी मिनातीचो उगडास आसतलो तुमकां आमी देवाची सुवार्ता परगडतना तुमचे मदल्या कोणाकच आमी एक वोजे जायनाये म्हूण दीस रात आमी काम करना आसल्या ताजी वावंट मिनत आनी दीस रात काम म्हणटा कसलें काम पावल करतलो पळय तांदूंचा वस्वर 3 आनी 10 वळयका वावंट काम मिनत म्हळ्यार कितें म्हणटा हांगा सारकें समजाता पुरत्यान तुमचे तोंड पळोवंक आनी तुमच्या भावार्थाक कांय उणें आसा जाल्यार तें भरती करून दिवंक देव आमकां फावो करूं म्हणून दीस रात आनीकी चड उर्बेन आमी ताचे लागीं मागता रात आनी दीस ताजी मिनत वावंट कसल्याची कितें करतलो रात आनी दीस मागणें करतलो रात आनी दीस तो मागण्यार आसलो मोगाळ बाबडीनो आनी ह्या मागण्या वरवीं ताणें जायती वायट सकत पयस केली पिडेस्तांक गूण केले देंवचाराचे बॉल मोडले की मोडूं ना पावलो न रात आनी दीस तो मागण्यार आसलो आमी तशेंच मागण्यार आसतना देवा लागीं आमचो बरो संबंद आसता स्पिरिच्युअली आमी घट्ट आसता मेंटली आमी फिट्ट आसता आमचे खातीर मात न्हय उपरांत आमी हेरां खातीर मागोवंक शकता हेंच देणें देव आमकां सारेकल्यांक फावो करून दी आनी ह्या मागण्यांत आमी थीर रावन देवा लागीं संबंद बरो घट्ट करया आनी आमची सामर्थ्य दिसान दीस वाडोवंक तो पळयतात आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पळयतात नांवी आमेन.